सर्वांक नमस्कार. ह्याच महिन्याचे 2 तारखेक देवा दिंजलेले विश्व कोंकणी केंद्राचे स्थापक अध्यक्ष विश्व कोंकणी सरदार कोंकणी भास संस्कृती समाजाचे उदरगती खातीर वावर केलेलो कोंकणी सेनानी श्री बस्ती वामन शणै मामाक श्रद्धांजली अर्पण करचे कार्यक्रमाक आयिले. तांगेले सर्व अभिमानींक वीक्षकांक विश्व कोंकणी केंद्रा तर्फेन येवकार मागता. केंद्राचे प्रधान दाराचे चावडिरी शोभाय मांजलेले श्री बस्ती वामन शणै मामाले भावचित्राक सकडांनी फुल्लाचे नमन संदाय केलेला आसा. ह्या सभागृहांतू बसच्या जाग मेळणी म्हूण जाल्यारी केंद्राचे प्रधान दाराचे चावडीर दवरिले बसका स्वीकार करचे आनी थंय दवरिले मॉनिटर मुखांतर हांग चलचे श्रद्धांजली कार्यावळ वीक्षण कोरयेत म्हणून विनंती. आनी सकडांनी तांगेले मोबायल ते ऑफ दवरका म्हूण सांगून विनंती करता. म्हळ्यार हो कार्यक्रम नेर प्रसार जातस यूट्यूबार तेतून. आतां पयल्यान विश्व कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष CA श्री नंदगोपाल शणै हांणी सर्वांक येवकारा उतर सांगूक वेदी वयर येवका म्हणून विनंती. कोंकणी भास आणि संस्कृती प्रतिष्ठान विश्व कोंकणी केंद्र हाजी तर्फेन आयचे हे श्रद्धांजली सभेक येवन पाविले सर्वांक हांव स्वागत करून नमस्कार करतस. दिवाळी परबे वेळारी जल्मेलेले पंटवाळ गांवांत जल्मेलेले वामन कोंकणी आवसुले सेव तागेले जीवमान पर्यंत कडेवऱ्यांत तांय कोरनु त्रिविक्रम जावन लोकभर वाडून घेवन कोंकणी समाजाचे सर्व जनांगेल मनांत शाश्वत जाल्ले आज एक इतिहास जावन आसा. ताणें विश्व कोंकणी केंद्र स्थापन करतना ते लायिल्ले दिव्या उजवाड आज ही हजार कटल्यान आसचे आमगेले कोंकणी समाजाचे चेडूवांगेले जिवनांत एक उजवाड आयिल म्हणले एक स्मरणीय विचार. ताणें घालन घेतिल्ले कार्यावळी आनी लेखिल्ले स्वप्न आनी येवचे दिसांत ताणें दाखयलेल्या मार्गारी आमी साकार करूंक आमी एक मुखार येयले दिसांत एक सुंदर एक सुदृढ जावन आशिल्ले कोंकणी भाशीक समाज निर्माण करताच म्हणून आयचे ह्या संदर्भार आमी विश्व कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिष्ठानाचे सर्व विश्वस्त आनी सदस्य तुमकां वचन दिता आसाची. आनी आयचे हे कार्यक्रमात तुमकां येवन पाविले सर्वांक देव बरें कर म्हण मागता आनी बस्ती वामले आत्माक देव शांती आनी मोक्ष दिवो म्हूण सांगून हांव देवाला मागून घेता. आतां आमी सर्वांनी एक निमिश राबून तागेल्या आत्म्याक शांती मागून घेवया म्हण निमगून घेता. देखून सर्व बशाची श्री बस्ती वामन शणै मामाले कोंकणी वावराक आधार स्तंभ जावन रबिल महान दातारू महापोषकू मार्गदर्शकू श्री TV मोहनदास पैमाम आत ऑनलायनारी तांणी तांगेली श्रद्धांजली पाठयताची. पुरा मिगले नमस्कारू. आज आमी आमगेले कोंकणी सरदार बस्ती वामन शनायचे मृत्यू देखून आमी तांकां श्रद्धांजली दिवच्याक पुरा आयली ती. वामन मामू केदनाय मस्त वर्ष देखून
तेगेले जीवनांतू एक आस आशिल्ले आमगेले कोंकणी समाज मुखार येवका आमगेले कोंकणी संस्कृती मुखार येवका आमगेल चेडवांक आमकां पूर्वजांना दिल्लेले संस्कृती आणि भाषा आमगेल चेडवांक दिवका आणि भारत वर्षांतू माली वर्षांतूची विश्वांतूची कोंकणी भाषा कोंकणी लोक मुखार येवका म्हूण ताका जीवनभर आस आशिल्ले तेगेल जीवन आमगेले कोंकणी समाज मुखार हाडटा म्हणून ताणें मस्त काम केलें ताणें एक वर्ल्ड कोंकणी मीट कोनो पुरा कोंकणी लोकांक एकट कोनो मुखार हाडले आमकां एक आलोचन जावका कोंकणी भाषा मस्त्यन उलिना ती 25 लाख लोक मात उलिता ती विश्वांतूची आमी एक स्मॉल मायनॉरिटी आणि कोण कोण उलता की तांणी हिंदू आसचा पुरो इसाई आसचा पुरो मुसलमान आसचा पुरो कोणी आसचा पुरो जिल्लारी आमगे समाजांतू विंगड जावचाक विंगड ग्रुप जावचाक मस्त सर्कमस्टन्स आसा आमगेले GSBS सारो कसकस म्हाका गोतना पुरा दिनी आसत ती ते आयडेंटिटी चेक लायक आयडेंटिटी जाल्यार बस्ती वामन कशें केलें म्हळ्यार कोण कोंकणी उलीत की कोण कोंकणी मात्र भाषा की तांणी पुरा वट्टू जावन आमी मुखार एक जन जावन वचूका ते म्हळ्यार आमी पुरा एक लोक ते पुरा जने वट्टू कच्चाक तेगेलें जीवन गेलें जीवन काम केलेलें कशें म्हळ्यार पुरा जना की वट्टू करका पुरा जना की मुखार हाडका जाल्यार आमगेली भाषा आमगेली संस्कृती फर्स्ट आसूका म्हणून ताणें आलोचन कोनू सपन कोनू मस्त काम केलें ताणें काम केलेलें विंगड पुरा सांगता ती आमी एक तेगेले जीवनावेर एक पुस्तक आसा ते पुरा करका जाल्यार आज तो आमगेर वट्टू ना तो आमगेले देवाक मेळच्याक गेला जाल्यार ताणें कसले मागची सोडला की ते पुरा आमी आलोचन कोनू आज ताका श्रद्धांजली दिवका मुखारी बस्ती वामन शेनॉयक आमी कशी आमगेले मनान दवरून घेवका आणि आमी कसं काम करता म्हणून आता आमी आलोचन करता मुखार आमी पुरा वट्टू जावन तेगेले जीवनाचे मिशन जीवनान मिशन आनी विजन कसं असेल की ते मुखार हाडटा तेच आमी हांव तुमगेले पुरा तुमकां पुरा एक प्रार्थना कोनू मागता कशें म्हळ्यार आमी पुरा वट्टू जावन बस्ती वामन मामाले कसं आस आशिल्ली की कसं सपन आसा की ते मुखार व्हरता आनी ते मुखार व्हरता जाल्यार आमगेले युवकांक वट्टू करता आमकां पुरा बस्ती वामन शेनॉय लगी काम कोनू we have been inspired by this great Indian and great Konkani Sardar जाल्यार आमगेले युवकांक वट्टू कोनू तांगेले मुक्ती तेगेले जीवनाचे एक मेसेज तांकां पुरा दिवन वट्टू करता आनी आमगेले विंगड जन भारत वर्ष आजून तांकां पुरा वट्टू कोण एक प्लॅटफॉर्म करता तेगेले एक आस आशिल्ले अनेक वर्ल्ड कोंकणी मीटिंग करता म्हणून आणि मंगळुरांतू आमी कोंकणी समाजाचे संस्कृती मुखार हाडून एक सेंटर करता म्हणून ताका मस्त आस आशिल्ले आमी मस्त ताजेर मस्त चर्च केले जाल्यार मस्त काम करता जायनी ताका तरी आज आमी श्रद्धांजली करतना आमी एक पुरा एक प्रॉमिस करता आमगेले कोंकणी समाजाक की कशें म्हळ्यार बस्ती वामन शेनॉयले जीवन आनी तेगेले काम आनी तेगेले विजन आनी मिशन कसं असेल की ते मुखार व्हरका ते मुखार व्हरून आमी कशें काम कोनू केल्यार तेगेले आत्माक तृप्ती मेळटाले तो देवालय बसून आमचे पळयत आसा स्वर्गात देखून आमी पुरा पळयत आसा हांव इतलें काम केलें मगे लोक आतां कशें करता ती पळयत आसता तो दूर वचनी तो भायर गेला तो देवा वट्टू पळयत आसा आनी आमी पुरा कृष्ण निमितालो तो वर्षाक आमी कसं इव्हेंट करता की तो आसता त्याला आत्मा आसतालो ते हॉलांत आसताले
तात मुलीताले तुम्ही कसं काम केलंय आम्ही पुरा वोट जिल्ह्यात तो मुखार लावे प्रश्न निमगी चालतो त्या प्रश्नाक आम्ही पुरा मुखारी उत्तर दिवका हे सांगून आम्ही गेले श्रद्धांजली दिता आणि पुरा सांगता आमगेलो बस्ती वामन शेनॉय आमगेले कोंकणी सरदार टॉलेस्ट कोंकणी ऑफ देम ऑल तो आमगेले लीडर आशिल्लो आजी तो ना एकत्री आमकां मस्त दुःख जलारी तेगेलें जीवन एक आमकां इन्स्पिरेशन मुखार काम करता तो पुरा नमस्कार देव बरें करूं म्हणटा श्री टी.व्ही. मोहनदास पैमा बस्ती मामाले अपूर्ण स्वप्न कसलेय आसल्यार ते साकार करच्यांतू तुमी तुमगेले खांदो दित्त आसाची म्हणले होड भरवसो आमगेलो ಶ್ರೀ ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈಯವರು ಕೊಂಕಣಿಗಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಕಟ್ಟಾಳು ಇರಬಹುದು, ಆದರೆ ಅವರು ಭಾಷಾ ಅಂಧಾಭಿಮಾನಿ ಖಂಡಿತಕ್ಕೂ ಆಗಿರಲಿಲ್ಲ. ಸರ್ವ ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿದವರು ಅವರು. ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿಯ ಮಾಜಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು, ಹಂಪಿ ಕನ್ನಡ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯದ ವಿಶ್ರಾಂತ ಕುಲಪತಿಗಳು ಉಪಕುಲಪತಿಗಳೂ ಆದ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬಿ.ಎ. ವಿವೇಕ್ ರೈ ಅವರಿದ್ದಾರೆ. ಕೊಂಕಣಿ ಅಕಾಡೆಮಿ ಮತ್ತು ತುಳು ಅಕಾಡೆಮಿಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿ ಅವರು ಮತ್ತು ಬಸ್ತಿಯವರು ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದಲ್ಲೇ ಇದ್ದು ಕಳೆದ ತುಂಬ ಮಧುರ ನೆನಪುಗಳು ವಿವೇಕ್ ರೈ ಅವರಲ್ಲಿ ಇರಬಹುದು. ಈಗ ಅವರು ಆ ನೆನಪುಗಳನ್ನು ಹಂಚಿಕೊಳ್ತಾ ತಮ್ಮ ಶ್ರದ್ಧಾಂಜಲಿಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಎಲ್ರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈ ಮತ್ತು ನೀವೆಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯುವ ಹಾಗೆ ನಾನು ಕರೀತಾ ಇದ್ದ ಬಸ್ತಿ ಮಾಮು ಕಳೆದ ಸುಮಾರು 5-6 ದಿನಗಳಿಂದ ನಾನು ಯೂಟ್ಯೂಬ್ನಲ್ಲಿ ಶಕುಂತಲಾ ಕಿಣಿಯವರು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದ ಸಂದರ್ಶನವನ್ನು ನನಗೆ ಕೊಂಕಣಿ ಪೂರ್ತಿ ಅರ್ಥ ಆಗದಿದ್ದರೂ ಕೇಳ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ಪ್ರಭಾಕರ್ ಜೋಶಿ ಅವರದ್ದು ಮಾತ್ರ ಪೂರ್ಣ ಕೇಳಿದ್ದೆ, ಯಾಕೆಂದರೆ ಅದು ಅವರು ಇಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ತಾ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಸ್ತೂರಿ ಪೈ ಅವರದು, ಜಗದೀಶ್ ಶೆಣೈ ಅವರದು, ಇವ್ರದ್ದೆಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಕೇಳಿದ್ದೇನೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ನನಗೆ ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಮಾಡಿದ ಕೆಲಸಗಳದ್ದು ಒಂದು ಅವಲೋಕನ ದೊರೆತಿದೆ. ವಯಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ನನಗಿಂತ 12 ವರ್ಷ ಹಿರಿಯರು, ಅನುಭವದಲ್ಲಿ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡವರು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವರು. ಏರಿಯ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾಳವರ ಮೂಲಕ ಈ ಕರಾವಳಿಯಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಮ್ಮೇಳನ ಇದ್ದಾಗಲೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಎದ್ದು ಕಾಣುವ ಒಂದು ಪ್ಯಾಂಟು, ಒಂದು ಜುಬ್ಬ, ಎಡದ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಶಾಲು, ಅದು ಒಂದು ಟ್ರೇಡ್ ಮಾರ್ಕ್. ಅದು ಇದ್ದರೆ ಅದು ಬಸ್ತಿಯವರು ಇದ್ದಾರೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ ಬೇರೆ ಸಾಕ್ಷಿ ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಸಂಸ್ಥೆ ಕಟ್ಟಿದ ನೆನಪುಗಳು ನೀವು ಅನೇಕರಿಗಿದೆ. ನನಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚು ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಅವರ ಜೊತೆಗೆ ಒಡನಾಡಿದವರಿದ್ದಾರೆ ಈ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಆರಂಭದ ದಿನಗಳಿಂದಲೂ ಕೂಡ. ಶಕುಂತಲಾ ಕಿಣಿ ಹೇಳಿದರು, ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿ ಮತ್ತು ಕೊಂಕಣಿ ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿ. ನಾನು ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿಯ ಮೊದಲನೇ ಅಧ್ಯಕ್ಷನಾಗಿದ್ದಾಗ ನಮ್ಮ ಕಚೇರಿಯನ್ನು ಮಂಗಳೂರು ಲಾಲ್ಬಾಗ್ ನಗರ ಪಾಲಿಕೆಯ ಕಟ್ಟಡದ ಕೆಳಗಡೆಯ ಒಂದು ದಾಸ್ತಾನ್ ಕೋಣೆಯನ್ನು ಶುದ್ಧ ಮಾಡಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ 94 ಬಂದು ಮತ್ತು 95ರಿಂದ ಇದ್ದೆ. 97ರಲ್ಲಿ ಅದಕ್ಕೆ ಆಮೇಲೆ ನನಗೆ ಸಿಗ್ತಾಯಿದ್ರು. ನಾನು ಬೆಂಗಳೂರಿಗೆ ಹೋದಾಗಲೆಲ್ಲ ಎಷ್ಟೋ ಬಾರಿ ಲೆಜಿಸ್ಲೇಚರ್ ಹೋಮಿನಲ್ಲಿ ನಾನು ಕಂಡಿದ್ದೇನೆ, ಬೆಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಕಂಡಿದ್ದೇನೆ ಕೊಂಕಣಿ ಅಕಾಡೆಮಿಯ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ. 97ರಲ್ಲಿ ಅವರು ಅಕಾಡೆಮಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದಾಗ ಕೊಂಕಣಿ ಅಕಾಡೆಮಿಯು ತುಳು ಅಕಾಡೆಮಿಯ ಪಕ್ಕದ ಒಂದು ಕೋಣೆಯನ್ನು ತಗೊಂಡ್ರು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದಲ್ಲಿದ್ದೆವು. ಅವರು ಆರಂಭ ದಿನವೇ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಬಂದು ನಾವು ಒಂದು 2 ಅಕಾಡೆಮಿ ಸೇರಿ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡುವ ಅಂತ ಆಯಿತು ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿ, ಕೊಂಕಣಿ ಸಾಹಿತ್ಯ. 1997 ಜುಲೈ 27 ಒಂದು 2-3 ಬಾರಿ ನನ್ನ ಕಚೇರಿಗೆ ಬಂದು ನಾವು ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋದು, ಮಾತಾಡೋದು, ಮಾಡೋದು. ಹೇಳಿದ್ರಲ್ಲ ಬಂಟ್ವಾಳದಲ್ಲಿ ಅಂತ. ಸರಿ, ಎಲ್ಲಿ? ಅದು ಯಶವಂತ ವ್ಯಾಯಾಮ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಅಂತ. ಆಮೇಲೆ ನಾವು ಇಡೀ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ರೂಪಿಸಿದೆವು, ಇಡೀ ದಿನದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ. ಈಗಲೂ ನನಗೆ ಕಾಣಿಸದೆ ನನ್ನ ಅಕಾಡೆಮಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಅಂತ ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಭಾಳ ಅದ್ಭುತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದ ಹಿರಿಯರು ಯಾರೂ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ನಡುವೆ ಇಲ್ಲ. ಅದನ್ನು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಾಡಿದವರು ಏರಿಯ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾಳ್ವರು.
ಆ ಸಭೆ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ ವಹಿಸಿದ್ದವರು ದೊಡ್ಡ ಭಾಷಾ ವಿಜ್ಞಾನಿ, ಮೂಲತಃ ವಿಟ್ಲದವರು, ಕನ್ನಡ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯ ಧಾರವಾಡದಲ್ಲಿ ಭಾಷಾ ವಿಜ್ಞಾನ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಆಗಿದ್ದಂತಹ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ವಿಲಿಯಂ ಮಾಡ್ತವರು. ಅಲ್ಲಿ ಅತಿಥಿಯಾಗಿದ್ದವರು ಅವರು ಕುಲಾಲ್ ಅವರು. ಆಮೇಲೆ ಸಮಾರೋಪದ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ ವಹಿಸಿದ್ದವರು ಕೆ ಪೈಗಳು, ಸಮಾರೋಪ ಭಾಷಣ ಮಾಡಿದವರು ಭದ್ರಗಿರಿ ಅಚ್ಯುತದಾಸರು. ವಿಚಾರಗೋಷ್ಠಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ ವಹಿಸಿದ್ದವರು ಮುಕುಂದ ಪ್ರಭುಗಳು, ಕವಿಗೋಷ್ಠಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ ವಹಿಸಿದ್ದವರು ಬಿ ಎಂ ಇದೇನಬ್ಬನವರು. ನಾನು ಅಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ದೆ ಬಸ್ತಿಯವರೊಬ್ಬರು ಆದರೂ ನನ್ನ ಜೊತೆಗೆ ಇರ್ತಾರೆ ಅಂತ. ಅವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಅಗಲಿದ್ದಾರೆ. പക്ഷേ ಇಡೀ ದಿನ ಎಷ್ಟು ಸಂತೋಷವಾಗಿ ನಾವು ಕಳೆದೆವು ಅಂದರೆ, ನಾನು ಅನೇಕ ಬಾರಿ ಬಸ್ತಿ ಮಾಮ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ, ಬಹಳ ಅದ್ಭುತವಾದ ಒಂದು ದಿನ. ಎಲ್ಲ ಹಿರಿಯರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ಹೋದರು. ಆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಚೆನ್ನಾಗಿತ್ತು. ಒಂದು ಸ್ವಾರಸ್ಯ ಸಂಗತಿಯನ್ನು ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಹೇಳಬೇಕು, ಸ್ವಲ್ಪ ತಮಾಷೆಯದ್ದು ಕೂಡ. ನಾವು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ರೂಪುರೇಷೆಯನ್ನು ನನ್ನ ಕಚೇರಿಯಲ್ಲಿ ಕೂತು ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ, ಯಾಕೆ ನಮ್ಮದು ಪಕ್ಕದ್ದು. ಆ ಕಾಲಕ್ಕೆ ತುಳು ಅಕಾಡೆಮಿಗೆ ಆರಂಭದ ದಿನಗಳು ಬರೀ 3 ಲಕ್ಷದಲ್ಲಿ ಒಂದು 2 ಲಕ್ಷದಷ್ಟು ಸಂಬಳಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇತ್ತು. ಹಾಗೆ ನಾವು ಸಹಯೋಗ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡುವಾಗ ಹೆಚ್ಚು ಊಟದ ಕಾಫಿಯ ಖರ್ಚೆಲ್ಲ ಅವರಿಗೆ ಕೊಟ್ಟು ನಾವು ಉಳಿದ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಖರ್ಚು ನಾವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೆವು. ನಾನು ಮತ್ತು ವಾಮನ ಶೆಣೆಯವರು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಚರ್ಚೆ ಮಾಡಿದೆವು. ನಾನು ಹೇಳಿದೆ, ಜವನ್ ಅದು ನಿಮ್ಮದು ಅಂತ, ಯಾಕಂದರೆ ನಿಮ್ಮ ಊಟದ ಹಾಗೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ, ಅದು ಒಳ್ಳೆ ಊಟ ಆಗ್ತದೆ, ಅದು ಆಯಿತು ಅಂತೇಳಿ. ನಿಮ್ಮ ಹಾಲ್ ನಿಮ್ಮದು, ಆಮೇಲೆ ಬ್ಯಾನರು ಇದೆಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಿಮ್ಮದು, ಆಮೇಲೆ ಈ ಡಿಯಲ್ಲಿಯೂ ನಿಮ್ಮದು ಹೆಚ್ಚಿರಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಹೀಗೆ ನೀವು ಬಹುಶಃ ಅವರ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಹೀಗೆ ನಗಾಡಿದರು. ರೈಗಳೇ, ನೀವು ನನಗಿಂತ ದೊಡ್ಡ ಕೊಂಕಣಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಈಗಲೂ ನೆನಪಿದೆ. ರೈಕಲ್ಲಿ ಈರು ಎನರ್ದ ಮಲ್ಲ ಕೊಂಕಣಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಈಗಲೂ ನನ್ನ ನೆನಪಿದೆ. ನಾನು ಕೆನರಾ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ನಲ್ಲಿ ಟಿ ವಿ ಮೋಹನ್ ದಾಸ್ ಪೈ ಅವರ ವಿಮಲ ಪೈ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಸಮಾರಂಭ ಇದೇ ನಾನು ಕೋಟ್ ಮಾಡಿದೆ. ಮೋಹನ್ ದಾಸ್ ಪೈ ಅವರು ಬಹಳ ಸಂತೋಷಪಟ್ಟು ನಗಾಡಿದರು ಆ ದಿನ. ನಾನು ಎಷ್ಟೇ ಬಾರಿ ಹೇಳೋದುಂಟು, ಬಸ್ತಿಯ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಸೇರಿ ನಾನು ಸ್ವಲ್ಪ ಈ ಥರ ಆಗಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳೋದುಂಟು. ಇದು ಒಂದು ಸಂತೋಷದ ಕ್ಷಣ. ಆಮೇಲೆ ನಾವು ನನ್ನ ಹತ್ರ ಅವರು ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ದರು. ನಾನು ಹೇಳಿದೆ, ನಾನು ಇಲ್ಲ, ನೀವು ತುಳು ಅಕಾಡೆಮಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದ ಸ್ವಲ್ಪ ನಾವು ಮಾಡೋಣ. ನಾನು ಹೇಳಿದೆ, ನಾನು 2 ವರ್ಷ ಆಗಿತ್ತು ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಆಗಿ. ಮರೆಯಬಾರದ ತುಳುವರು ಅಂತ ನಾವು ಒಂದು ಸೀರೀಸ್ ಮಾಡಿದ್ದೆವು. ಆಮೇಲೆ ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಆ ಥರದ ಒಂದು ಸೀರೀಸನ್ನು ಮಾಡಿದರು. ಹಾಗೆ ಪ್ರತಿದಿನ ಒಂಥರ ನಾನು ಅವರು ಒಂಥರ ನನ್ನ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ 98ಕ್ಕೆ ಮುಗೀತು. ಅಲ್ಲಿಯವರೆಗೆ ನಾವು ಒಂಥರ ಪ್ರತಿದಿನ ಸೇರಿ ಸುಮ್ಮನೆ ಆದರೂ ಒಂದು ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ನನಗೆ ಈಗಲೂ ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಬಹಳ ಅದ್ಭುತ ಕ್ಷಣ. ಸುಮಾರು 1 ವರ್ಷ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಚ್ಚು ತಿಂಗಳಿರ್ಬೋದು ನಾವು ಒಟ್ಟಿಗಿದ್ದಂಥದ್ದು. ಆಮೇಲೆ ನಾನು ಓದ್ತಾ ಇದ್ದೆ ವಿಶ್ವಕೊಂಕಣಿ ಸಮ್ಮೇಳನ ಅದ ಬಗ್ಗೆ, ಅವರು ಕೊಂಕಣಿ ಸರ್ದಾರ್ ಆಗಿರುವಂಥರ ಬಗ್ಗೆ, ಆಮೇಲೆ ಜಾತ ಹೋದರ ಬಗ್ಗೆ. ನಾನು ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು ಒಂದು ಸಾಧಕ ಸಂತ ಅಂತೇಳಿ, ಬರೀ ಸಂತ ಅಲ್ಲ, ಒಬ್ಬ ಸಾಧಕನಾಗಿ ಸಂತನಾಗಿರುವಂಥ ಅವರಿಡೀ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ, ವೇಷಭೂಷಣ, ಮಾತುಕತೆ, ಬದುಕು ಮತ್ತು ಅದರಲ್ಲಿರುವಂಥ ಒಂದು ಅವಧೂತತನ ಇದೆ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಬಹಳ ವಿಶೇಷವಾದ್ದು. ಹಾಗಾಗಿಯೇ ಈ ಕೇಂದ್ರ ಆರಂಭ ಆದಾಗ ನಾನು 2004ರಿಂದ 2012ರವರೆಗೆ ಮಂಗಳೂರಿಂದ ಹೊರಗಿದ್ದ ಕಾರಣ ನನಗೆ ಪತ್ರಿಕೆಗಳ ಮೂಲಕ ಮಾತ್ರ ಈ ಕೇಂದ್ರ ಆಯಿತು ಅಂತೆಲ್ಲ ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಆದರೆ ನಾನು 12ಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಒಂದಿನ ಫೋನ್ ಮಾಡಿದ್ರು ಅವರು, ರೈಗಳೇ, ನಾವೊಂದು ವಿಶ್ವಕೊಂಕಣಿ ಕೇಂದ್ರ ಮಾಡಿದ್ವಿ, ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಬರಬೇಕು. ಪ್ರತಿ ಬಾರಿಯೂ ಅವರವರ ವಾಹನ, ದೊಡ್ಡ ವ್ಯಾನ್ ನನಗೆ ಮನೆ ಕಳಿಸುವುದು, ನನ್ನ ಜಪ್ಪು ಕುತ್ಪಾಡಿಯ ಮನೆಗೆ. ನಾನು ಕಳಿಸಿ ಬಂದು ಮೊದಲನೇ ಬಾರಿ ನೋಡಿ ನನಗೆ ಅದ್ಭುತ ಆಯಿತು. ಅದು ಎಷ್ಟು ಈ ಥರದ ಒಂದು ಇಡೀ, ನಾನು ಅಂದ್ಕೊಂಡೆ ಅದನ್ನು. ನಾನು ಆಮೇಲೆ ಕೊನೆಗೆ ಅವರು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೆ, ಈ 3 ಎಕರೆ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ವಾಮನನಿಗೆ 3 ಹೆಜ್ಜೆ ಇದ್ದವರು ಮಾತ್ರ ಇಷ್ಟು ಥರ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಅಂತ. ವಾಮನ ತ್ರಿವಿಕ್ರಮನಿಗೆ ಅವನಿಗೆ ವಾಮನ ಮಾತ್ರ 3 ಹೆಜ್ಜೆ ಇರೋದು, ವಾಮನ ಶೆಣೆಯವರು ಮಾತ್ರ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಅಂತ. ಅಂದರೆ ಇದು ಒಂದು ಅದ್ಭುತವಾದ ಒಂದು ಕನಸನ್ನು ಸಾಕಾರ ಮಾಡೋದು. ಏನೋ ಇಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ವಿಚಾರಗೋಷ್ಠಿಗಳಿಗೆ ನನ್ನ ಕರೆದಾರೆ. ಇಲ್ಲೇ ನಾನು ಮಾತಾಡಿದ್ದೇನೆ. ನಾನು ಎಷ್ಟೋ ಬಾರಿ ಹೇಳೋದು, ಬಸ್ತಿಯವರೇ, ನಾನು ಕೊಂಕಣಿ ಬರೋದಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಗೋವಾದಿಂದ ಬುಡ್ಕುಲೆ ಮುಂತಾದವರು ಬಂದಾಗಲೆಲ್ಲ ಒಂದು ಕೆಲವು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಲ್ಲಿ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ವಿಚಾರ ಸಂಕಿರಣಗಳಲ್ಲಿ ನಾನು ಇಂಗ್ಲೀಷ್ನಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ, ಕೊಂಕಣಿ ನಡೀತಾ ಇತ್ತು, ಭಾಗವಹಿಸಿದ್ದೆ ಅನೇಕ ಬಾರಿ. ಗ್ರಂಥಾಲಯಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಎಷ್ಟೋ ಬಾರಿ ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಬಾರಿ ಇಲ್ಲಿಯ ಒಂದಿಡೀ ಗ್ರಂಥಾಲಯ ಭಾಳ ಅದ್ಭುತ ಆಗಿತ್ತು. ಆಮೇಲೆ ಅದನ್ನು ಈಗ ಮೋಹನ್ ದಾಸ್ ಪೈ ಹೇಳಿದರು, ಕೊಂಕಣಿ ಅನ್ನುವುದು ಒಂದು ಭಾಷೆ ಅಲ್ಲ, ಅದು ಒಂದು ಸಮುಚ್ಚಯದ, ಸಮುದಾಯದ ಒಂದು ಐಡೆಂಟಿಟಿ ಅಂತ. ಸುಮಾರು 40ಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚು ಸಮುದಾಯಗಳು
ಮಾತನಾಡುವ ಒಂದು ಭಾಷೆಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಥೆ ಕಟ್ಟುವುದು ಸುಲಭ ಏನೂ ಅಲ್ಲ. ಬಂಟ್ವಾಳದಲ್ಲಿ ಮೊದಲನೇ ನಮ್ಮ ಸಮ್ಮೇಳನ ಆದಾಗಲೂ ಅವರು ಹೇಳಿದ್ದು, ರೇಯವರೇ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಯಾವುದಾಗಬೇಕಂದ್ರೆ ಕುಡುಬಿಯವರ ಕುಣಿತ ಆಗಬೇಕು ಅಂತ. ಒಂದು ಬುಡಕಟ್ಟನ್ನು ಕುಡುಬಿ, ಕಾರ್ವಿ, ಸಿದ್ದಿ ಅದನ್ನು ಪ್ರಸ್ತಾವ ಮಾಡಿದರು. ಅಂದರೆ ಅದೇ ಥರ ಕ್ಯಾಥಲಿಕ್ ಧರ್ಮದ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ಸರ ಒಂದು ಕೊಂಕಣಿ, ಸಿದ್ದಿಗಳಲ್ಲಿರುವ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಅಥವಾ ಮುಸ್ಲಿಮರು, ಬುಡಕಟ್ಟಿನ ಕುಡುಬಿ, ಕಾರ್ವಿ ಮುಂತಾದವರು, ಆಮೇಲೆ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ, ದೈವಜ್ಞ ಈ ಥರ ಎಲ್ಲ ಒಂದು 40ಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚು ಸಮುದಾಯಗಳನ್ನು ಸೇರಿಸಿಕೊಂಡು ಸಂಸ್ಥೆ ಕಟ್ಟುವುದಿದೆ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಬಹುಶಃ ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಸಾಧ್ಯ ಆಗಲಿಲ್ಲ, ಸರ್ಕಾರಗಳಿಂದ ಸಾಧ್ಯ ಆಗಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಸಾಧ್ಯ ಆಗಿದೆ. ಇದು ಬಹುಶಃ ನಾನು ಇದನ್ನು ಅನೇಕ ಬಾರಿ ಹೇಳಿದ್ದುಂಟು. ಯಾಕೆಂದರೆ ಇಲ್ಲಿರುವ ಹಿರಿಯರುಗಳ ಭಾವಚಿತ್ರ ಅಥವಾ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಇರುವಂತಹ ಒಂದು ಇಡೀ ಕೋಣೆ ನೋಡಿದರೆ ರೋಮಾಂಚನ ಆಗ್ತದೆ. ಯಾಕೆ ನಾನು ಎಷ್ಟೋ ಬಾರಿ ಹೇಳೋದುಂಟು, ಇದನ್ನು ಇವತ್ತು ನಾನು ಹೇಳಬೇಕು, ಅವರ ಹತ್ರ ಹೇಳಿದ್ದನ್ನು. ಗೋವಿಂದ ಪೈ ಅವರ ಬಳಿಕ ಗೋವಿಂದ ಪೈ ಒಂಥರ ಒಬ್ಬ ಸ್ಥಾವರ ಒಬ್ಬ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ವಕ್ತಾರರಾದರೆ, ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈ ಒಂದು ಜಂಗಮ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ವಕ್ತಾರರು, ಸರ್ದಾರ್ ಅಂತ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಒಂದು ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಅಂತ ಹೇಳುವಾಗ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಇರುವ ಎಲ್ಲರೂ ಕೊಂಕಣಿಯ ಸಮುದಾಯದವರು ಅನ್ನೋದ್ರ ಜೊತೆಗೇನೆ ಎಲ್ಲ ಸಮುದಾಯಗಳು ಕೂಡ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ತುಳುವನ್ನು ಅಥವಾ ಬೇರೆ ಭಾಷೆಯವರನ್ನು ಅವರು ಸೇರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದರು. ಗೋವಿಂದ ಪೈ ಯೇಸುಕ್ರಿಸ್ತನ ಕೊನೆ ದಿನದ ಬಗ್ಗೆ ಗೊಲ್ಗೊತ್ತ ಬರೆದರು, ದಾಮೋದರ ಬಳಿಕದನ್ನು ಇಂಗ್ಲೀಷ್ಗೆ ಅನುವಾದ ಮಾಡಿದರು. ಬುದ್ಧನ ಕೊನೆ ದಿನದ ಬಗ್ಗೆ ವೈಶಾಖಿ ಬರೆದರು. ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣನ ಕೊನೆ ದಿನದ ಬಗ್ಗೆ ಪ್ರಭಾಸ ಅಂತ ಅದು ಅಪೂರ್ಣ ಕಾವ್ಯ ಬರೆದರು. ಗಾಂಧಿಯ ಕೊನೆ ದಿನದ ಬಗ್ಗೆ ದೇಹಲಿ ಅಂತ ಅದು ಅಪೂರ್ಣ ಕಾವ್ಯ ಬರೆದರು. ಉಮಾರ್ ಕಮಯನ ರುಬಾಯತ್ತುಗಳನ್ನು ಅವರು ಕನ್ನಡಕ್ಕೆ ಅನುವಾದ ಮಾಡಿದರು. ಅಂದರೆ ಅದು ಒಂದು ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್, ಒಂದು ಬೌದ್ಧಿಕ, ಒಂದು ಹಿಂದೂ ಅಥವಾ ಒಬ್ಬ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಂತ ಕಾರಣ ಅಲ್ಲ, ಅದು ಜಗತ್ತಿನ ತತ್ವವನ್ನು ಹೇಳುವಂಥದ್ದೆಲ್ಲ ಕನ್ನಡಕ್ಕೆ ಬರಬೇಕು. ಇದು ಹಾಗಾಗಿ ಒಂದು ವಿಶ್ವ ಯಾವುದನ್ನು ಕುವೆಂಪು ಅವರು ವಿಶ್ವಮಾನವ ತತ್ವ ಹೇಳಿದರು, ಅದನ್ನು ಸಾಹಿತ್ಯದ ಮೂಲಕ ತೋರಿಸಿದವರು ಗೋವಿಂದ ಪೈ, ಅದನ್ನು ತಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಮೂಲಕ ತೋರಿಸಿದವರು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈ ಅವರು. ಒಂದು ಬಾರಿ ಅವರು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದರು, ನಾನು ಮಂಗಳೂರು ದರ್ಶನ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಮಂಗಳೂರು ಜಿಲ್ಲಾಡಳಿತದಲ್ಲಿ ಪ್ರಧಾನ ಸಂಪಾದಕ ಆಗಿದ್ದಾಗ ಆಗಿನ DC ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಹೇಳಿದರು, ನೀವು ಬೇಕಾದವ್ರನ್ನ ಸಲಹಾ ಸಮಿತಿ. ನಾನು ಹೇಳಿದೆ, ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈ ಬೇಕು ನನಗೆ ಅಂತ. ಪ್ರತಿ ಸಭೆಗೂ ಬರ್ತಾಯಿದ್ರು, ಕೂತ್ಕೊಳ್ತಾ ಸಲಹೆ ಕೊಡ್ತಾಯಿದ್ರು ಮತ್ತು ಒಂಥರ ಬೆನ್ನು ತಡ್ತಾಯಿದ್ರು ನನಗೆ. ಒಂದಿನ ನನಗೆ ಅವ್ರು ಹೇಳಿದ ನೆನಪಿದೆ, ನಾನು ಅದನ್ನು ನನಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಶಸ್ತಿಗಳಿಂದ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇನೆ. ಕೊಂಕಣಿಗೆ ಒಬ್ಬರು ವಿವೇಕರಿ ಬೇಕು ಅಂತ ಒಂದು ಬಾರಿ ಹೇಳಿದರು. ನನಗೆ ಒಂಥರ ದಿಗ್ಭ್ರಮೆ ಆಯಿತು. ನಾನು ಯಾಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ, ಅಲ್ಲ ನೋಡಿ, ನೀವು ಮಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯದಲ್ಲಿ ಕಳೆದ 40 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಿರಿ, ಸಂಶೋಧನೆ, ಸುಮಾರು 30-40 ಮಂದಿ PhD ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, MPhil ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಫಾರಿನ್ನಲ್ಲಿ ಅದು ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಅಕಾಡೆಮಿಕ್ ಆಗಿ ನಾವು ಹೆಚ್ಚು ಬೆಳೀಲಿಲ್ಲ, ಅಂದರೆ ಕರಾವಳಿಯ ಕೊಂಕಣಿಯ ಭಾಷೆ ಸಾಹಿತ್ಯ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ನಮಗವರು ವಿವೇಕರಿ ಬೇಕಾಗಿತ್ತು ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ನಾನು ಅದನ್ನು ಇವತ್ತು ಕೂಡ ನನಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಶಸ್ತಿಗಳಿಂದ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ತಿಳ್ಕೊಳ್ತೇನೆ. ಆಗ ನಾನು ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಪ್ರತಿ ಮಾತು ಹೇಳಿದ್ದೆ, ತುಳುವಿಗೆ ಒಬ್ಬರು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈ ಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ಯಾಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ, ತುಳುವಿನಲ್ಲಿ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಶ್ರೀಮಂತರಿದ್ದಾರೆ, ಎಲ್ಲ ಇದ್ದಾರೆ, ಆದರೆ ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಕೇಂದ್ರದಂಥ ಒಂದು ಸಂಸ್ಥೆಯನ್ನು ತುಳುವರೆ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲಿಲ್ಲ ಅಂತ. ಬಹುಶಃ ಇದು ನಮಗೆ ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವರ ಆತ್ಮ ಎಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾನು ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು, ಅದು ಬಂಟ್ವಾಳ ಎಲ್ಲಿದ್ದರೂ ಕೂಡ ಕೊನೆಗೂ ಒಂದು ನಿಲ್ಲುವಂಥದ್ದು ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ. ಅಂಥ ಆತ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ನಾವು ನಿರಂತರ ಇಲ್ಲಿ ಒಡನಾಡುವ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಅವರಿಗೆ ನಾನು ಶ್ರದ್ಧಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಿಸ್ತೇನೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಡಾಕ್ಟರ್ BA ವಿವೇಕ್ ರೇಗಳೆ, ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮೀಯ ಮಾತುಗಳಿಗಾಗಿ. ಪುರಾಣದ ವಾಮನಮೂರ್ತಿ ಭೂಮ್ಯಾಕಾಶಗಳನ್ನು ಅಳೆದು ನಿಂತ ಮಹಾಶಕ್ತಿಯಾಗಿ ಬೆಳೆದು ನಿಂತ ಕಥೆ ನಾವು ಕೇಳಿದ್ದೇವೆ. ಆದರೆ ಕೊಂಕಣಿ ಸಮುದಾಯದ ಉದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತ್ರಿವಿಕ್ರಮ ಮೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಬೆಳೆದು ನಿಂತ ಈ ವಾಮನರನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಜೀವಿತ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಕಂಡ ಧನ್ಯತೆ ನಮ್ಮದು. आता क्षमता यू गेट इन हाजे मुखेल मार्गदर्शक ज्योति लॅबोरेटरीज ह्या संस्थेचे जॉईंट मॅनेजिंग डायरेक्टर श्री उल्हास कामत हाने तांगेले श्रद्धांजली अर्पण करूंक विनंती.
सकल जनांक नमस्कार. बस्ती वामन शनाय लास्ट 11th नोव्हेंबर तांगेलो टू डायस आणि तांगेलो टू बैसून आशिल्लो अंगाची. सो तावळ सांगता आशिल्लो 11th नोव्हेंबर 11 o'clock करेक्ट जावन आमी ते प्रोग्राम करूं आसा, तूं येवं का म्हणून म्हाका फोन केलेले. त्या डायसर बैसून आशिल्ले तेन्ना मस्त पुरा आमी तमाशेन उलोवचे. बस्ती वामन शनाय मेगेले विंगडाले कशें म्हाका गोतना, मेगेले मात्र बारी फ्रेंड अशें उलयता आशिल्लो, हांसून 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 केन्नाय हांसून उलोवचें. त्यावेळेस सांगता आशिल्लो नेक्स्ट बेंगलोर येवचें आसा, एक प्रोग्राम करूं आसा, तूं आसा नव्हे, तूं एक प्रोग्राम परत सांग म्हणून. त्यात तुमी केन्ना येयला येयात ती म्हणून सांगिल्लें. सो बस्ती वामन शनायले कसं विजन आसा, कसं तांगेलें थिंकींग आसा, आमगेले सिनियर्स पुरा मोहनदास पै जावो, आमगे नंदगोपाल शनाय आतां प्रेसिडेंट आसो, तांणी पुरा कसं तांणी करूं तयार आसा ती मेगेले वैयक्तीक जावन कसं करता म्हणून आमकां कोंकणीचे स्पेशली म्हाका कोंकणीचे मस्त गोतना कळलेलें, हांगा येताची कळलेलें ताजे पयशे फुडें कोंकणीचें मस्त गोतना आशिल्लें म्हाका. बट हांगा विश्व कोंकणी सेंटर आतां तावळी येवन उलोवन पूर्ण मीट करताची इतली पुरा आसा म्हणून भारी एक मेगेले एक इग्नोरन्स कशें आशिल्लें एक लास्ट एक 7-8 वर्सां तो ते इग्नोरन्स ते उण जाला आनीक मस्त शिकू आसा. त्या मितीन मेगे सायडा तुकून कसं करता म्हणजे रे हांव करूंक तयार आसा. आनी बस्ती वामन शनायले एक तांगेले उडगा आसूं केन्नाय आमगेले आसता हांगा आसात आनी तांत एक डावटन ना. एक मेगेल पर्सनल लायफान तूं एक इन्स्पिरेशन, एक कमिटमेंट जावं तांगेले एक कोण कोरकाची जी म्हण एक गो गेटर एटिट्यूड कसं म्हणटा ती त्या एक आशिल्ली तांकां. एक म्हणटा बेंगलोरान तांणी आयलीं ती आनी म्हाका फुडले दीस सांजे फोन केले, हांव बेंगलोर आयला, आज हांव बेंगलोर राबला, तूं खंय आसा म्हणून. हांव बेंगलोरान तो आसा 5 seconds खंय आसा, 5 seconds बॉम्बे वता आसा म्हणलें. कितले घंटे वता आसा, 8:30 वता आसा. जायत 7 घंटे मीट करया हांवें म्हणलें, मीट करया म्हणलें. तशी 6:30 म्हणटाना हांव राजमहल हॉटेलार चमकलो. थंय वामन शनाय माम 6:45 मिनटां तोग्गो मेगेले भशेन तांणी उगी येवका म्हणून, तांगेले भशेन उगी हांव वचका म्हणून हांव चमकलो, मेगेले भशेन उगी तांणी येवका म्हणून तांणी आरो मुखार तोग देंवन ती आनी लॉबीन बसून उरलो न्हू. हांव इतले तुका फोन केलो म्हळ्यार रे तूं बॉम्बे वच जाल्यार रे म्हाका तुगेले आन आनी अम्मा पळोवका, ते पळोवन हांव कोड्याला वता. हांव कशें सांगू वचचें न्ही ना, जावं केल्यार म्हगेलो प्रोग्राम चेंज करता. माम म्हणलें ना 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 तुगेले प्रोग्राम चेंज करूं वचचें नाका, तूं म्हाका तुगेले कारां तुगेले घरा पेटोव न्हू, थंय तूं म्हाका एअरपोर्टार ड्रॉप करचें सांग आनी तूं बॉम्बे वचा म्हणलो. तशी हांव मेगेलो प्रोग्राम मुंबय चमकलो आनी मेगेले अन्नाले आनी अम्मा लागी एक 2-3 घंटे बैसून पुरा डिटेल्स निमगून एक ते अम्माक सांगले रे पुरा उडगास आसा मेगेलो अम्माक ती 86. त्या दीस एक ताणें आनमाले एक बैसून एक 2 घंटे उरलेले तसले एक मनशाक हांव इथे पळय न्ही. तावे मेगेल प्रोग्राम चेंज कर न्ही जाल्यार म्हाका एक तशें दिसलां तुगेलो आनमा पळोवका म्हणून एक घरा वचून उरलो न्हू. त्या एक थिंकींग जनरली व्हड मनशान मात्र तसलें थिंकींग येता तितली वाय जनरली कोणागेर तसले टायम आसना, तसले तांगेले प्रोग्राम तसले अकोमोडेट करूंक मेगेलो आनमा पळोवक म्हणून एक अगत्य नाशिल्लें जाल्यार ते केल्लेले एक भारी एक मेगेल मनान तो ते एक ऑलवेज रजिस्ट्रेशन आसता. आनी अम्माक सांगलें अशें जाल्लें म्हणून अम्माक सुरेची उडगास आसले त्या दीस आमगेले येवन पुरो उरलेलो आसा पण आनीक म्हाका उडगास आसा म्हणून. सो मेगेले एक सान श्रद्धांजली वामन पै मामाक वामन शनाय मामाक मेगेल सायडा तुकून बस्ती मामाक श्रद्धांजली. आनी मोहनदास पै मामान सांगील म्हणके तांगेले आशे कसले फुलफील जाय न्ही तांत आमी कसं करूं येता ताका मेगेल कमिटमेंट आसता म्हणून बस्ती मामाक हांव सांगता. थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा श्री उल्हास कामत तुमकां तुमगेले उतराक. ಈಗ ಖ್ಯಾತ ಯಕ್ಷಗಾನ ವಿಮರ್ಶಕರು, ಅರ್ಥಧಾರಿಗಳು, ವಾಗ್ಮಿ ಶ್ರೀ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಜೋಶಿ ಅವರು ಮೊನ್ನೆ ತಾನೇ ನಮ್ಮ ಸರ್ದಾರ್ ಅಲೋ ಹುಡ್ಗಾಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ 1 ಗಂಟೆ ಪೂರ್ತಿ ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ಅವರು ಕೇವಲ 3 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ
ಹೇಗೆ ಬಸ್ತಿ ಮಾಮರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡ್ತಾರೆ ಅನ್ನೋದರಲ್ಲಿ ಅವರ ಜಾಣ್ಮೆ ವ್ಯಕ್ತ ಆಗ್ತದೆ. सर्वांक नमस्कार. बारी बुद्धिवंतिकेरी सांगला सुरवेक सांगून काही खोज यारला एक श्रीमद भागवतांत एक उत्तर येता मनुष्य कशी म्हणून स्वर्गाच्युतानां इह जीवलोके चत्वारि चिन्हानि भवन्ति तस्य दानप्रसंगो मधुराचवाणी देवार्चनं सुव्रतिपूजनंच अथवा सुव्रतपूजनंच यांच्यारी ताण केला. स्वर्गाच्युता म्हळ्यार स्वर्गागतानां तो थंय असो काशिल खंय कसल की कामाक चोजन एंड सेंट म्हाका कितले की पण तें वय म्हणून दिसता. कसल की एक व्हड कनस समाजा भितर आसता तें करूंक कोणाक एक पेटयला म्हण काय हें तुमी पोएटिकली घेवेत प्रोफेसिव म्हण कसलें घेवेत कोण की एक तयार जाता. तशी तयार जाल्लेले एक मनुष्य वामन अवतार. कोंकणी सरदारू वामन बस्ती वामन शणै ह्या पंचय शब्द ताणें सार्थक केला. कोंकणी खातीर सरदार जावन ताणें काम केलां. वामन टू वामन वालावलीकर गोंयबाब तो वय वामन न्हू हो वय वामन मध्यें कितली की जन आयलाची वामन आतां कोण वामन वरयना त्रिविक्रम सामर्थ्य म्हणून आतां सांगला जनांनी शणै वय तो दाखले केला ताणें. बस्ती म्हळ्यार आमच्या हृदयांत इनी कोंकणी जनांगांत तो स्थावर जंगम रूपांत हेंची तांगेले स्मारक हें न्हय विश्व कोंकणीक तांगेले संदेश कशें पावला तें स्मारक जावन आसा. स्वर्गाच्युतानां इह जीवलोके चत्वारि चिन्हानि दानप्रसंगो दान केला ದುಡ್ಡು केला हाडला तागेले आत्मकथे इडी तेजें नांवच सांगता. ಒಬ್ಬ ಭಿಕ್ಷುಕ ಚಕ್ರವರ್ತಿಯ ಕಥೆ एक भिक्षुक चक्रवर्तील काणी भिक्षुक जावन चक्रवर्ती जावनूय आशिल्लो तो ग्रेट. हांव मत्त जेन्ना पळयलीं आसत मनशाक आमी उलयतना तशी तुगेल म्हणके ना म्हणून सांगचें 2 जण अर्तारी येवच्यांक जेवणाक कशी यक्षगान आतां कोण दाळे तो वरेना एक मागीर आमगेले कॉलेज स्कूल आतां कोण गंभीर विशय वरेना मट्ट पयल काणी वरेना आमी उलयना तेल विशय ना. तो बैंक सीनियर ऑफिसर जावन एडपदवांतू मिगेल मिसेस आवट बसमेट जावन तांणी येताना वताना हांगा कसलें हाडल्यार ताणें सांगचें हें तूं दिल्लेलें न्हय तूं मुखाल मार गवनीन कसलें दिलां दी म्हणून निदान हाडलेलें हांव ते विशय घड. कौटुंबिक प्रेम दवरचें दानप्रसंगो मधुराच्या वाणी उत्तरय तशी तागेली उपस्थिती राबचे क्रम आकार गात्र सौंदर्य तेव्हाय इट काउंट्स. देवार्चनम ताण देव म्हण कसं लेखलां वेंकटरमण आतां कोण कोंकणी देव सगळे देवाचें अर्चन केलां. सुव्रत पूजनंच सुव्रती पूजनंच सुव्रत कोण दवरलां भाशेचें संस्कृतीचें ताजें पूजन केलां. सुव्रतींकय पूजन केलां. बंटवाळा तिरुमला यक्षगान संघाचे तो उपाध्यक्षीक अध्यक्षीक जावन आसतना काळारी आमकां मस्त उडगासो तागेले निमगेले वडनाटाचे ಒಟ್ಟೆಶೀಲೆ ಸಹವಾಸಾಚೆ कितलीकी उलयत हांव मस्त दीग उलयना 3 मिनटां 2.5 मिनट जालां. बस्ती वामन मामा तसले मनीस एक ಕ್ಷೇತ್ರಾಂತೂ ಪುನರುಜ್ಜೀವನ जावಕ ಮೋಕ್ಷ ಸಿಕ್ಕಲಿ ಸದ್ಗತಿ ಸಿಕ್ಕಲಿ ಅಂತ ಹೇಳೋದು ಒಂದು ರೀತಿ. ನಾನು ಹೇಳ್ತೇನೆ ವಾಮನ ಶೆಣೆಯವರು ಮರುಹುಟ್ಟು ಪಡೀಬೇಕು ಇನ್ನೊಂದು ಅರ್ಥದಲ್ಲಿ. ವಾಮನ ಶೆಣೈತನ ಅದು ಕೊಂಕಣಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಬಹುಭಾಷಿಕವಾದ ಅದ್ಭುತ ಸೌಂದರ್ಯವನ್ನು ಹೊಂದಿದ ನಮ್ಮ ಪ್ರದೇಶ ಗ್ಲೋಬಲೈಸೇಷನಿಗೆ ಒಂದು ಪರಿಹಾರವನ್ನು ಮೊದಲೇ ನಾವು ಕಂಡುಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಹೇಗೆ ಭಾಷೆಗಳನ್ನು ಯಾವುದೇ ದ್ವೇಷ ವಿರೋಧ ಇಲ್ಲದೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ಬಹುದು ಅಂತ. ಆ ಒಂದು ಬಹುಭಾಷಿಕತೆಯ ಸೌಂದರ್ಯದ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಶ್ರೇಷ್ಠತೆಯ ಉತ್ತಮ ಪ್ರತಿಮೆಗಳಲ್ಲಿ ಅವರೊಬ್ಬರು. ರೂಪೇ ಸುಂದರತಾ ಮುಖೇ ಮಧುರತಾ ದಾನೇ ಸಮುತ್ಸಾಹಿತ ಅಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರ ಬಗ್ಗೆ ಸತ್ವೇ ಸಂದೃಶ್ಯತೆ ಅಂತ ಭರ್ತೃರು ಹೇಳಿದ ಮಾತೆಲ್ಲ ಬಹುಭಾಗ ಬಸ್ತಿಯವರಿಗೆ ಸಲ್ತದೆ. ಇದು ಪುಣ್ಯ ಸ್ಮರಣೆ, ಪುಣ್ಯ ಕ್ಷಣಗಳು, ಸುಂದರ ಕ್ಷಣಗಳು ಅವರೊಟ್ಟಿಗೆ. ನಾನು ಇಲ್ಲಿಯೂ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ. ಅವರು ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಇರ್ತಾರೆ. ಕೊಂಕಣಿ ಮೂಮೆಂಟಿನ ಹೊರಗಿನವನಾಗಿ ಸ್ವಲ್ಪ
ಅಂದರೆ ಪೆರಿಫರಲ್. ನಾನು ಸಪೋರ್ಟರ್. ತುಳು ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಕೇಂದ್ರ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವ ಅಲ್ಲ, ಆದರೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಅದನ್ನು ಬೆಂಬಲಿಸಿದವ. ಹಾಗೆ ಇದ್ದು ನನ್ನಿಂದ ಏನಾಗಬೇಕು, ಯಥಾಮತಿ ಯಥಾ ಸಾಧ್ಯ ನಮ್ಮನ್ನು ನೀವು ಯಾವಾಗಲೂ ಬಳಸಿಕೊಳ್ಳಿ. ಯದ್ಯತ್ ವಿಭೂತಿಮತ್ ಸತ್ವಂ ಶ್ರೀಮದ್ ಊರ್ಜಿತಮೇವವ ತತ್ತದೇವ ಅವಗಚ್ಚತ್ವಂ ಮಮ ಶ್ರೇಯೋಂಶ ಸಂಭವಂ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಡಾಕ್ಟರ್ ಜೋಶಿ ಅವರೇ. ಸರ್ವಧರ್ಮ ಸಮನ್ವಯಕಾರನಾಗಿ, ಅಪ್ಪಟ ಜನಾನುರಾಗಿಯಾಗಿ, ಭಾಷೆ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಕಲಾ ಪೋಷಕರಾಗಿ ಶ್ರೀ ಬಸ್ತಿಯವರ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವವನ್ನು ತಾವು ಸಮರ್ಥವಾಗಿ ಕಟ್ಟಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ. ಈಗ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲಾ ಕನ್ನಡ ಸಾಹಿತ್ಯ ಪರಿಷತ್ತಿನ ಮಾಜಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು, ಕನ್ನಡದ ಕಟ್ಟಾಳು ಶ್ರೀ ಪ್ರದೀಪ್ ಕುಮಾರ್ ಕಲ್ಕೂರ್ ಅವರು. ಓಂ ಶ್ರೀ ಮಂಜುನಾಥಾಯ ನಮಃ. ಶೆಣೈ ಮಾಮ್ ಬಸ್ತಿಯವರು ಸುಮಾರು 35 ವರ್ಷಗಳ ಒಡನಾಟ. ಕದಿರಿ ಸಿಂಡಿಕೇಟ್ ಬ್ಯಾಂಕಿನ ಮುಖ್ಯಸ್ಥರಾಗಿ, ಹಂಪನಕಟ್ಟೆ ಬ್ಯಾಂಕಿನಲ್ಲಿ ಆಗಲಿ, ಆ ಬ್ಯಾಂಕಿಂಗ್ ವ್ಯವಹಾರದಿಂದ ಮೊದಲುಗೊಂಡು ತದನಂತರದ ಭಾಷೆಯ ಚಾಕರಿಯ ಕೆಲಸ ಯಾವಾಗ ಲಭ್ಯವಾಯಿತು ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲೂ ಮೊನ್ನೆ ತನಕ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನನಗೆ ಒಂದರ್ಥದ ಮಾರ್ಗದರ್ಶಕರಾಗಿದ್ದವರು ಬಸ್ತಿ ಶೆಣೆಯವರು. ಹಿರಿಯರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಕವಿವಾಣಿ ಇದೆ, ಓ ನನ್ನ ಚೇತನ ಆಗುನಿ ಅನಿಕೇತನ ಅಂತ. ಆ ಶಬ್ದ ಪ್ರಯೋಗ ನಿಜ ಅರ್ಥದಲ್ಲಿ ಅನುಸಂಧಾನ ಮಾಡಬಹುದು ಬಸ್ತಿ ಶೆಣೆಯವರ ಸಾಧನೆಯೊಂದಿಗೆ. ಬಹಳ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಕಂಡವರು. ಮೊನ್ನೆ ಅವರ ಅಗಲುವಿಕೆಯ ಸುದ್ದಿ ಬಂದಾಗ ಕಳೆದ ಡಿಸೆಂಬರ್ 29ಕ್ಕೆ ಪೇಜಾವರ ಶ್ರೀಗಳ ಪ್ರಥಮ ವರ್ಧಂತಿ ಆ ನೆಲೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಒಂದಷ್ಟು ಜನರಿಗೆ ಜೀವಮಾನ ಸಾಧನ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಜೋಶಿಯವರೆಲ್ಲ ಇದ್ದಾರೆ, ನಾವು ಗೌರವ ಮಾಡಿತ್ತು. ಶೆಣೈ ಮಾಮ್ ಬಂದು ಆ ಗೌರವವನ್ನು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಭೋಜನವನ್ನು ಸವಿದು ಹೋದದ್ದು ಇನ್ನೂ ಕಣ್ಣ ಮುಂದೆ ಕಟ್ಟಿಟ್ಟಂತೆ. ಈ 2 ವರ್ಷಗಳ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಕೋವಿಡ್ನಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಸಂಪರ್ಕ ಬರಲಿಲ್ಲ. ಏನು ಇಷ್ಟೇ ಹೇಳಬಹುದು, ಘನ ಸರ್ಕಾರಗಳು ಅಕಾಡೆಮಿಗಳನ್ನು ರಚನೆ ಮಾಡುತ್ತದೆ, ಅಥವಾ ನಮ್ಮಂಥ ಸ್ವಾಯತ್ತ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯಿಂದ ಪರಿಷತ್ತುಗಳ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯಲ್ಲೂ ನಾವು ಪಾಲ್ಗೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಎಲ್ಲ ನೆಲೆಗಳಲ್ಲಿ ಸಂಶೋಧನಾತ್ಮಕವಾಗಿ, ಪ್ರದರ್ಶನಕ್ಕೆ ಯೋಗ್ಯವಾಗಿ, ಆಧುನಿಕ ಸೌಲಭ್ಯಗಳನ್ನು ಒಳಗೊಂಡಂತೆ ಒಂದು ಭಾಷೆಯ, ಒಂದು ಸಂಸ್ಕೃತಿಯ ಇಡೀ ಒಳ ಅಂತಃಸತ್ವವನ್ನು, ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಮತ್ತು ಅದರ ಜೀವನ ಧರ್ಮದ ಅದರ ನಡೆಯ ಒಳ ಅಂತಃಸತ್ವವನ್ನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ತೋರಿಸಿದಂಥ ವಿಶಿಷ್ಟ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅದು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೆಯವರು ಅಂತ ನಾನು ಭಾವಿಸ್ತೇನೆ. ಬಂಧುಗಳೇ, ಎಲ್ಲ ಭಾಷೆಗಳಲ್ಲಿ ಇದು ಆಗಬೇಕು. ಆ ಭಾಷೆ ಈ ಭಾಷೆಯಲ್ಲ, ಪ್ರಾದೇಶಿಕ ಅಷ್ಟೇ ಇದು. ಆ ಕಡೆ ಮಲಯಾಳ, ಇದು ತೌಳವ, ತದನಂತರ ಹವ್ಯಕ, ತದನಂತರ ಕೊಂಕಣ, ತದನಂತರ ಮರಾಠ, ತದನಂತರ ವಿದರ್ಭ. ಹೀಗೆ ಆ ಪ್ರದೇಶದ ವಾಸಿಗಳು ಈ ನಮ್ಮ ತವಳವನಾಡಿಗೆ ಬಂದು ನೆಲೆ ನಿಂತಾಗ ಅವರು ತವಳವರಾಗಿ ಬದುಕನ್ನು ಕಟ್ಟಿಕೊಟ್ಟರು, ಮಾತೃ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯನ್ನು ಬದುಕಿದರು. ಆದರೆ ಆ ಮಾತೃ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ನೆಲೆಯಲ್ಲಿ ಈಗಾಗಲೇ ಗೋವಿಂದ ಪೈಗಳ ಹೆಸರು ಇಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲೇಖವಾಯಿತು. ಮಾತೃ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯ ಬೆಳಕನ್ನು ಮುಂದಿನ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ತಲುಪಿಸಬೇಕಲ್ಲ. ಹಿಂದೆ ನಾವು ಕೂಡು ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ನಮ್ಗೆ ಅದೆಲ್ಲ ಲಭ್ಯವಾಗ್ತಿತ್ತು. ಬಹುಶಃ ಅದು ಎಲ್ಲವನ್ನು ಮುಂದಿನ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ಆದರ್ಶಮಯವಾಗಿ ತನ್ನ ಇಡೀ ಸಮಾಜದ ಒಂದರ್ಥದ ನಿಜ ಅರ್ಥದ ಸಾತ್ವಿಕ ಗುಣಧರ್ಮವನ್ನು ಹೀರಿಕೊಂಡು ಮಾಡಿದಂಥ ಶ್ರೇಷ್ಠತೆ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೆಯವರಿಗೆ. ಬಹುಶಃ ನಾವು ಕೊಂಕಣರೇ, ನಾವು ಕನ್ನಡಿಗರೇ, ನಾವು ತವಳವರೇ, ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ನಾವು ಭಾರತೀಯರು ತಾನೆ. ಭಾರತೀಯರಾಗಿ ಮಾತೃ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಉಳಿವಿಯಲ್ಲಿ ಬಸ್ತಿಯವರ ಆದರ್ಶ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಪ್ರೇರಣೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ, ಯಾವತ್ತೂ ಈ ಬೆಳಕಿನ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಇದು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೆಳಕು ಕೊಡುವಂಥದ್ದು. ಎಲ್ಲ ಭಾಷೆಗಳಿಗೂ ಹೀಗೆ ಆಗಬೇಕು. ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಸಮರ್ಪಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದೇ ನಾವು ಅವರಿಗೆ ನಲಿಸುವಂಥ ನಿಜವಾದಂಥ ಶ್ರದ್ಧಾಂಜಲಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ, ಶೆಣೈ ಮಾಮರ ನೆನಪು ಸದಾ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಹಸಿರು, ಜೀವನಕ್ಕೆ ದಾರಿದೀಪ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಅವರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ನಾನು ಗೌರವ ನಮನ ಸಲ್ಲಿಸಿ ವಿರಮಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಶ್ರೀ ಪ್ರದೀಪ್ ಕುಮಾರ್ ಕಲ್ಕೂರ್ ಅವರಿಗೆ. आता कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष डॉक्टर जगदीश पै हांनी तांगेले श्रद्धांजलीचे उतर दिवका म्हणून विनंती.
हांगा मेळ्ळेला हांकां सर्वांकय नमस्कार घालता. आमगेले एक 2 उतरां उलयता. अमेरिका भितर एल्विन टेफ्लोर म्हूण एकलो रायटर आसा, तो हिस्टोरियनूय वय. ताणें एक स्टेटमेंट सांगलां, तें एक वर्ल्ड फेमस स्टेटमेंट जालां. हिस्ट्री ऑफ सिविलायझेशन इज अ हिस्ट्री ऑफ थॉट्स म्हणून. आमगेले मानव नागरिकते जेन्ना आमगेल्या मनाक खंयचे विचार येता ताजे निमित्तान आमगेली नागरिकता वाडटा म्हणून. जपाना भितर घरा भितर झळके पोसतात. एक जाती झळके एक घरान तूं एक सांट बागान वाडयलें. त्या जिमान पुरती ಒಟ್ಟಿಗೆ 2 की 3 इंच वाडले. त्याच जाती झळके आनी एक व्हडली टँक घाले. त्या जीवमान पुरती 7 की 8 इंच वाडले. त्याच जाती झळके सरोवर घाले ते 3 फीट वाडले. थंयचे बायोलॉजिस्टांक एक भाळ आश्चर्य जालें. एक जाती झळक्याक पुरा फूड उदक पुरा मेळटा. एक कडेन 2 इंच, एक कडेन 7 इंच, एक कडेन 3 फीट कशी वाडटा. मस्त स्टडी केल्या कळ्ळें कडेर 800 फुटाची एक रिपोर्ट दिलो तांणी. कसं लाका म्हळ्यार एक झळके एक टब्बा भितर तें लेखता कसं म्हळ्यार मेगे लिमिटेशन इतलेंच म्हाका पोवचें इतलें दिलां तांणी. त्यान मी हांव 3 इंच मात वाडचें. टँक आशिल्लो त्यावेळेला लेखता कसं म्हळ्यार म्हाका लिमिटेशन इतलेंच, म्हाका उदक इतलें आसचें. सो हांव एक 7-8 इंच वाडयत मेळ्ळें जिवनांत. सरोवर आशिल्ल्याक लिमिटेशन ना. तशें हांव कसं सांगचें म्हळ्यार हाजे बस्ती वामन शेणय वरीचे आमकांय देवान हात दिला, पाय दिला, दोळ दिला, कान दिला, पुरो दिला. जाल्यार बस्ती वामन शेणय तितलें काम वर्णन कसलें करूं जाय न्ही. कसलें करूं जाय न्ही म्हळ्यार तागेल्या जिवना भितर एक ध्येय आशिल्लो. कोंकणी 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 खंयची उरली जाल्यार कोंकणी उलयत आशिल्लो. हांव अध्यक्ष जाले सदना म्हाका एक अनएक्सपेक्टेड गव्हर्मेंटान एक पटयलें तुका अध्यक्ष केला म्हणून. म्हाका कोंकणी साहित्य एकाडेमी कसं म्हणून गोता, अध्यक्ष करता म्हणून गोता. रात्री भितर म्हाका अध्यक्ष केलो. काम कशें करचें म्हणून अनुभव ना म्हाका. हांव कुठल्या बस्ती मनशान फोन येयलो कंग्रेच्युलेशन म्हणून. तें जालें म्हाका कन्फर्म नाशिल्लें. प्रेसाचेर फोन येता आशिल्लो, ನಿಮ್ಮದು ಬಯೋಡಾಟಾ ಕಳಿಸಿ ಅದು ಕಳಿಸಿ ಇದು ನೀವು ಕನ್ಫರ್ಮ್ ಆಗಲಿಲ್ಲ ಮಾರ, ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಜಗದೀಶ್ ಪೇರು ಬೇರೆ ಇರ್ಬೋದು, ನಾನಲ್ಲ, म्हाका ಗೊತ್ತ डावट आशिल्लें. कडेर बस्ती मनशान फोन येयलो तरी म्हाका कन्फर्म जालें. इता म्हळ्यार तो त्या फिल्ड आशिल्लो. म्हणलें बस्ती मामा तुगेलो एक पट येता उलोवच्याक म्हणून. चमकलो. येताना बस्ती मनशान थंय बूक घेवन रावलो म्हाका स्वागत करूंक. हांव म्हणलें शेणे माम हें कसलें हळशीक हें, हांव कितलो जुनियर, तूं इतलो सिनियर कसलो. ना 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 तें तूं अध्यक्ष तें गव्हर्मेंट पोस्ट तें तूं यो म्हणून. मारी 1 घंटा म्हाका गायडन्स दिलें. म्हाका भारी आश्चर्य कसं म्हळ्यार हांव अध्यक्ष जालो तेन्ना कसकसान स्वप्न आशिल्लें काम करता म्हणून. हांगा ताणें पुरो दाखयलें म्हाका. दाखयतना मागीर पुरो मूड ऑफ जालें. इता म्हळ्यार म्हाका कसलें काम करूं ना अध्यक्ष जावन. हांवें पुरो कोरून जालां हांगा. पुरो आसा थिएटर तांगेलें कोंकणी भोवन जाता आसा थिएटर करता म्हणून आसा. तांगेले लायब्ररी पुराय करता म्हणून गेलें. वामन शेणयन पुरो कोरून जालां. म्हळ्यार एक ताणें खंयची एक विशय धरल्यार भारी डेप्थ वता तो. कारण एक हें आसा 60 अरಳು मरಳು म्हणून. जाल्यार बस्ती वामन शेणय मरळी अरಳು 60 वर्सां नंतर. इता म्हळ्यार तागेलें मेजर पोर्शन 60 वर्सां नंतर केलां ताणें. अकॅडमी अध्यक्ष 60 वर्सां नंतर. 60 वर्सांनी 27 वर्सां आमी पुराय म्हणटा ती शंकराचार्य 33 वर्सां साधन केलं. स्वामी विवेकानंद वांचील 38 वर्सां त्या वर्सा साधन केलां म्हणून. जाल्यार हाणें 27 वर्सां भितर इतलें व्हडलें साधन करता म्हळ्यार तागेलें तितलें अंतसत्व आशिल्लें. त्या निमित्त तें आनी प्रभाकर जोशीन म्हणलें ताका अपास पुनर्जन्म दिवका म्हणून. हांव सांगचें म्हळ्यार पुनर्जन्म मेळटा की ना म्हणून गोता, मेळ्ळ्यार खंयची जन्म मेळटा म्हणून गोता. हांगा आशिल्लो पुरा बस्ती वामन शेणय जेवका तागेलें स्वप्न आमी निज बद्ध करता म्हणून एक संकल्प करता. श्रद्धांजली दिवन तागेलें एक आत्मा सद्गत मेळ्ळो म्हणून एक निमून मेळ 2 उतरां येता. देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर जगदीश पैमा. आता विश्व कोंकणी केंद्राचे उपाध्यक्ष श्री गिलबर्ट डिसोजा. कोंकणी विश्व कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष नंदगोपाल शेणय आनी तुमी हांगा जम्मू जाल्लेले बस्ती वामन शेणयचे मोगीच्यानो आनी अभिमानानो तुमकां समेस्तांक नमस्कार.
ಏಕ ಕನ್ನಡದ ಗಾದ ಸಹ ತಗ್ಗಿದ ಗದ್ದೆಗೆ 3 ಬೆಳೆ ಮುಣಸಂಗನು ತಜ ಅರ್ಥ ಕಸಲ ಮುಣಸಂಗನು ಕೊನೆಗೆ ಗೊತ್ತು ಜಾಯ್ನ ಪುಣು ते अर्थ बस्ती वामन शेणे कडेन आसा केन्नाय तांणी तग्गून नासले तग्गूसून कळ्ळें न्हय हांगात इतलें हें करता जाल्यार हें दवड काम करता जाल्यार कळ्ळें न्हय हें कोणाय म्हणचे जावचें न्हय ताजें ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದರೆ ಸಬಲ ನುಂಗಬಹುದು ಅನ್ನೋ ಅನ್ಯ ಗಾದ ಆಸ ती हाका अन्वय जाता असल विश्वांत एक केंद्र करता जाल्यार आनी विश्वांत केंद्र करचें जाल्यार कोंकणी कल्चर नंबर 2 जाता गोंयाचे फ्रेंड्स हांगा आयल्यात येवन ते हें केंद्र गोंयान जावंक आसलें कळ्ळें थंय पुरा गोंय उलोवची बस कोट्यालान कशें जालें म्हूण सांगून तांकां तें शेम आमकां म्हणून सांगलें तें मस्त जालें आसा मुगेल्या फ्रेंड्सांक येवन पळयतना तशें जाल्यार एक विश्वाचें एक पयलींच्या काळार एक नलंदा विश्व केंद्र म्हूण सांगून आसलें विश्वविद्यालय म्हूण सांगून कळ्ळें तशें जाल्यार रितीर हांगा तर एक विचित्र एक जालां तें आमच्या बस्ती मामाच्या अध्यक्षपणाक जालें तांणी कोणेय कडेन तांणी इतलें करतना कसली म्हण एक तक्रार येता एक कसली एक भिन्नाभिप्राय येता पूण ह्या मनशा कडेन कोणा लागीं एक भिन्नाभिप्राय आयिल्ले ना आनी फुडें उलयलें सांगलें मुखेजी हांगा आयल्यार तांणी एक गौरव दिवचें कळ्ळें कितलें चंद कर उलोवचें कोणायचेरी तांणी एक चूक उलयलें ना कोणीय एक चेडून केला कसलें म्हण एक कुंद करता केलें म्हूण सांगून ना तांगेले लायफ एक इतलो आदर्श लायक तांणी आतां तांणी इतलें हें तांणी अमर जाल्यात ते आमी अमर करता म्हणना तांणी अमर जाल्यात तांणी आनी विश्व आमचे संवसार आस्तवरेक तांणी हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांत तांणी आसताच तांगेलें नांव तांणी अमर केलां तें एक विश्व दाखयलें एक व्हडलें काम केलें तांच्या जिवनांत तांकां देव सद्गती दिवन दी शांती दिवन दी म्हणून पुरा जाणां तुमचे लागीं मागून मुगलें उत्तर अखेर करता ದೇವ್ ಬರಿ ಕೊರೋಮಂಟ ಶ್ರೀ ಗಿಲ್ಬರ್ಟ್ ಡಿಸೋಜ ಈಗ ಖಾರ್ವಿ ಕುಡುಬಿ ಮುಂತಾದ ಹಲವಾರು ಕೊಂಕಣಿ ಸಮುದಾಯಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಸಂಶೋಧನೆ ನಡೆಸಿದಂಥ ಖ್ಯಾತ ಸಂಶೋಧಕರು ಸಮಾಜಶಾಸ್ತ್ರಜ್ಞರೂ ಆದ ಡಾಕ್ಟರ್ ವೈ ರವೀಂದ್ರನಾಥ್ ರಾವ್. ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಕೇಂದ್ರದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿರುವ ಶ್ರೀಮಾನ್ ನಂದಗೋಪಾಲ್ ಶೆಣೈಯವರೇ, ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈಯವರ ಎಲ್ಲ ಅಭಿಮಾನಿಗಳೇ, ನನ್ನ ಮತ್ತು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈಯವರ ಬಾಂಧವ್ಯ ಸಂಪರ್ಕಕ್ಕೆ ಕಾರಣವಾದ್ದು ನಾನು ಕೈಗೊಂಡಿದ್ದ ಕುಡುಬಿ ಜನಾಂಗದ ಕುರಿತು ಸಮಾಜಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಸಾಮಾಜಿಕ ಮಾನವಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಅಧ್ಯಯನದಿಂದ ನಾವು ಒಟ್ಟಾಗಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಆಯಿತು. ಅದರ ಮಧ್ಯೆ ಒಂದು ಕೊಂಡಿಯಾಗಿ ಬಂದವರು ಶ್ರೀಮಾನ್ ಗುರುದತ್ ಬಂಟ್ವಾಳ್ಕರ್ ಅವರು. ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈಯವರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಿಕರ ಕೊಂಕಣಿ ಸಮುದಾಯಗಳ ಒಂದು ಆಳವಾದ ಸಾಮಾಜಿಕ ಆರ್ಥಿಕ ಸಮೀಕ್ಷಾ ಸಂಶೋಧನೆಯ ಅಗತ್ಯತೆಯವರು ಹೇಳಿದರು. ಸಂಶೋಧನೆ ನಡೆಸಿ ಸಮೀಕ್ಷಾ ಸಂಶೋಧನೆಗಳನ್ನು ನಡೆಸಿ ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನದಲ್ಲಿ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ದಾಖಲೀಕರಣ ಆಗಬೇಕು. ಎಲ್ಲ ಸಮುದಾಯಗಳ ಕುರಿತು ಒಂದು ಅಥೆಂಟಿಕ್ ಆದ ವೈಜ್ಞಾನಿಕವಾದ ಮಾಹಿತಿ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಸಿಗಬೇಕು, ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಸಿಗಬೇಕು ಎಂಬ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಸದುದ್ದೇಶ ಹೊಂದಿದ್ರು ಅವರು. ಅಲ್ಲಿವರೆಗೆ ನನ್ನ ಅಧ್ಯಯನಗಳೆಲ್ಲ ಅದು ಮೂಲಭೂತ ಸಂಶೋಧನೆ, ಶುದ್ಧ ಸಂಶೋಧನೆ, ಕ್ರಿಯಾ ಸಂಶೋಧನೆ, ಮೌಲ್ಯಮಾಪನ ಸಂಶೋಧನೆ ಅಥವಾ ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟ್ ರಿಸರ್ಚ್ಗಳು, ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಡ್ ರಿಸರ್ಚ್ಗಳು, ಪ್ರಾಯೋಜಿಕತ್ವದ ಸಂಶೋಧನೆ ಅಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ತೊಡಗಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದೆ. ಆದರೆ ಈ ಮೂಲಕ ವಿಶ್ವ
ಸಂಪರ್ಕದಿಂದ, ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವರ ಸಂಪರ್ಕದಿಂದ ನನಗೆ ಒಂದು ಬೃಹತ್ತಾದ ಸಾಮಾಜಿಕ ಆರ್ಥಿಕ ಸಮೀಕ್ಷಾ ಸಂಶೋಧನೆಗಳನ್ನು ನಡೆಸುವ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ರು. ಆ ಮೂಲಕ ಎಷ್ಟೋ ಪುಸ್ತಕಗಳು ನಾನು ಓದಬೇಕಾಯಿತು. ಕುಡುಬಿಯರ ಹೇಗೂ ನಾನು ಸಂಶೋಧನೆ ನಡೆಸಿದ್ದೆ, ನಂತರ ಸಮೀಕ್ಷೆ ನಡೆಸಿದ್ದೆವು. ನಾವು ಕಾರ್ವಿಯರ ಬಗ್ಗೆ ಸಮೀಕ್ಷಾ ಸಂಶೋಧನೆ ನಡೆಸಿದೆವು. ಆನಂತರ ಕುಡಾಲ ದೇಶಸ್ತ್ರ ಕುರಿತು ಸಾಮಾಜಿಕ ಸಂಶೋಧನೆ ನಡೆಸಿದೆವು ನಾವು. ಅದು ಅವುಗಳೆಲ್ಲವೂ ಕೆಲವು ಎರಡು ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ಗಳು ಪ್ರಕಟ ಆಗಿದೆ. ಬಸ್ತಿಯವರಿಗೆ ಇದೆಲ್ಲ ಸಮುದಾಯಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಅಧ್ಯಯನ ಆಗಿ ಪ್ರಕಟ ಆಗಬೇಕು, ಅದು ಇಲ್ಲಿ ದಾಖಲೀಕರಣ ಆಗಬೇಕೆಂಬ ಆಸೆ ಇತ್ತು ಅವರಿಗೆ. ಈ ಕಾರಣದಿಂದ ಅನೇಕ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ಓದುವಂಥ ಅವಕಾಶ ನನಗೆ ಸಿಕ್ಕಿತ್ತು ಬಸ್ತಿಯವರ ಸಂಪರ್ಕದಿಂದ. ಅಷ್ಟಲ್ಲದೆ ಎಷ್ಟೋ ಪುಸ್ತಕಗಳು ನನಗೆ ಅವರು ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಕಾಪಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರು. ಅವರ ಆತ್ಮಕವನ ಭಾಳ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಪುಸ್ತಕ ಅದು. ಗೀತಾ ಶೆಣೈಯವರು ಕೊಂಕಣಿಯಿಂದ ಅದನ್ನು ಭಾಷಾಂತರ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಎಲ್ಲರೂ ಓದಬೇಕಾದ ಪುಸ್ತಕ ಅದು. ಭಾಷಾಂತರದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಯಾವುದೇ ದೋಷ ಇಲ್ಲ, ಯಾಕೆಂದರೆ ಇಂಡೋ ಯುರೋಪಿಯನ್ ಭಾಷೆಯಿಂದ ದ್ರಾವಿಡ ಭಾಷೆಗೆ ಅದು ಭಾಷಾಂತರ ಆಗುವಾಗ ಪ್ರತ್ಯಯಗಳಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಆಗ್ತದೆ. ಅದೆಲ್ಲ ಬಹಳ ಎಚ್ಚರಿಕೆಯಿಂದ ಗೀತಾ ಶೆಣೈಯವರು ಅದನ್ನು ಭಾಷಾಂತರ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಪುಸ್ತಕ ನನಗೆ ಅವರು ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಕಾಪಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರು. ಅದಲ್ಲದೆ ಮರಾಠಿ ಕೊಂಕಣಿ ತುಲನಾತ್ಮಕ ಅಧ್ಯಯನ ಪುಸ್ತಕ, ದಾಕ್ಷಿಣಾತ್ಯ ಸಾರಸ್ವತರು VN ಕುಡು ಅವರು ಬರೆದ ಪುಸ್ತಕ, ಸಾರಸ್ವತರ ಸಮ್ಮೇಳನದ ಸಂಬಂಧ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಗುರುದತ್ ಬಂಟ್ವಾಳ್ಗರ್ ಮತ್ತು ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವ್ರ ಜೊತೆಯಾಗಿ ಈ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ನನಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರು. ಬಹುಶಃ ನಾನು ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಏನು ಕೊಡೋದ್ರಿಂದ ಹೆಚ್ಚು ನಾನು ಇಂಟೆಲೆಕ್ಚುವಲಿ ಮತ್ತು ಸಂಶೋಧನಾತ್ಮಕ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ಹೆಚ್ಚು ಪಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಕಾರಣಕರ್ತರು ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವರು. ಅವರು ಆಗಾಗ್ಗೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು, ನೋಡಿ ರವೀಂದ್ರನಾಥ್ ರಾಯರೇ, ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಇದೆ, ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಇದೆಲ್ಲ ಬರೇ ಮೇಲ್ಜಾತಿಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟದ್ದು ಅಥವಾ ಮುಂದುವರಿದ ಜನಾಂಗ ಜಾತಿಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂಥ ಭಾಷೆ ಅಂತ ಜನರು ತಿಳ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ಹಾಗಿಲ್ಲ. ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಿಕರಲ್ಲಿ ಅನೇಕ ಅಲಕ್ಷಿತ ಸಮುದಾಯಗಳಿವೆ, ಹಿಂದುಳಿದ ಜನಾಂಗಗಳಿವೆ, ಬುಡಕಟ್ಟು ಜನಾಂಗಗಳಿವೆ, ನವಾಯತಿ ಮಾತಾಡೋ ಮುಸ್ಲಿಮರಿದ್ದಾರೆ. ಹೀಗೆ ಅನೇಕ ಪಂಗಡಗಳಿವೆ. ಇವರ ಬಗ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ಅಧ್ಯಯನ ಆಗಬೇಕು, ಇವರ ಕ್ಷೇಮಾಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗಬೇಕು, ಇವರ ಒಳಿತಾಗಬೇಕೆಂಬ ಬಹಳ ಒಂದು ಕಾಳಜಿ ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯರಲ್ಲಿತ್ತು. ಈ ಮಾತು ಯಾವಾಗಲೂ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದರು. ಈ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ಗಳ ಮೂಲಕ ಅವರು ಹೇಳಿದರು, ಇದನ್ನು ನಾನು ಇವತ್ತು ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಏನು ಒಂದು ರೀತಿ ಕನ್ವಿನ್ಸ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ, ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ, ಈ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಅನುಕೂಲ ಆಗಿದೆ, ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಈ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಅನುಕೂಲ ಆಗಿದೆ ಅಂತ ಯಾವಾಗಲೂ ಅವರು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು. ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವರು ಬಹಳ ಹೃದಯವಂತರು, ವಿನಯಶೀಲರು, ಸ್ನೇಹಜೀವಿ. ಒಮ್ಮೆ ಅವರ ಸಂಪರ್ಕ ಬಂದರೆ ಅವರೆಲ್ಲರೂ ಆತ್ಮೀಯರಾಗ್ತಾರೆ. ಇದು ನನ್ನ ಅನುಭವ ಕೂಡ. ನನ್ನ ಸಂಪರ್ಕ ಸುಮಾರು 10-11 ವರ್ಷದ ಒಂದು ದಶಕದ ಸಂಪರ್ಕ ಇದು. 3 ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ಗಳ ಮೂಲಕ ನಾನು ಕಂಡುಕೊಂಡಿದ್ದೇನೆ ಅವರು ಹಾಗೆ ಕಿರಿಯರ ಜೊತೆ ಮಾಡೋ ವ್ಯವಹಾರ. ದಿ ಗ್ರೇಟ್ ಮ್ಯಾನ್ ಶೋಸ್ ಇಸ್ ಗ್ರೇಟ್ ಮ್ಯಾನ್ ಬೈ ದ ವೇ ಹಿ ಟ್ರೀಟ್ಸ್ ಲಿಟ್ಲ್ ಮ್ಯಾನ್ ಅಂತ. ಇದು ಅವರಿಗೆ ಅನ್ವರ್ಥ ಆಗ್ತದೆ ಅವರ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವಕ್ಕೆ. ಅಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ, ಎಲ್ಲರ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ. ಗಾಂಧೀಜಿಯವರು ಹೇಳುವ ಹಾಗೆ, ನೀವು ನನ್ನನ್ನು ದ್ವೇಷಿಸಿದ್ರು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾತ್ರ ಇದೆ, ನಾನು ಪ್ರೀತಿ ಮಾತ್ರ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಟು, ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಓನ್ಲಿ ಗಿವ್ ಯು, ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಓನ್ಲಿ ಲವ್ ಫಾರ್ ಯು ಅಂತ ಗಾಂಧೀಜಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು. ಇದು ಅವರ ಗುಣಕ್ಕೆ ಭಾಳ ಹತ್ತಿರ ಆಗ್ತದೆ, ಅವರ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವಕ್ಕೆ ಹೇಳಿದಂಥ ಮಾತು ಅಂತ ನಾನಿಲ್ಲಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಜನನ ಮರಣ ನಮಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿದ್ದ ಹಾಗೆ ಬದುಕಿನ ಭಾಗಗಳಷ್ಟೇ. ಸುಖಸ್ಯಾನಂತರಂ ದುಃಖಂ, ದುಃಖಸ್ಯಾನಂತರಂ ಸುಖಂ ಹೇಳಿದ ಹಾಗೆ ಸುಖ ದುಃಖಗಳು ಬಂದು ಹೋಗ್ತಾ ಇರ್ತವೆ. ಆದರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಉಪಶಮನ ಅಂದರೆ ಸಮಯವೇ. ಟೈಮ್ ಈಸ್ ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಹೀಲರ್, ಟೈಮ್ ಈಸ್ ದಿ ವೈಸೆಸ್ಟ್ ಕೌನ್ಸಿಲರ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ಅಂತ ಒಂದು ಮಾತಿದೆ. ಸಮಯವೇ ಪರಿಹಾರ ಕೊಡ್ತದೆ, ಸಮಯವೇ ನಮಗೆ ಉಪಶಮನ ನೀಡುತ್ತದೆ ಎಂಬ ಮಾತು ಇದು ಬಹುಶಃ ಈ ಸಂದರ್ಭಕ್ಕೆ ಹೆಚ್ಚು ಅರ್ಥ ಇದೆ ಅಂತ ನಾನು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಅವರು ಮಾಡಿದಂಥ ಸಾಧನೆಗಳು, ಕೊಡುಗೆಗಳು ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಎಲ್ಲ ಪುಸ್ತಕಗಳಲ್ಲಿ, ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಕೊಂಕಣಿ ಪುಸ್ತಕಗಳಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಸಿಗಬೇಕು, ರೀಚ್ ಆಗಬೇಕದು. ಅವರ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ, ಅವರ ಜೀವನ ಚಿತ್ರಣ, ಅವರ ಕೊಂಕಣಿ ಕಲೆ, ಸಂಸ್ಕೃತಿ, ಸಮುದಾಯಗಳ ಕುರಿತು, ಭಾಷೆಗಳ ಬಗ್ಗೆ ನೀಡಿದಂಥ ಕೊಡುಗೆ ಅದು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಮುಟ್ಟಬೇಕು.
ನಮ್ಮ ಪಾಠ ಪುಸ್ತಕಗಳಲ್ಲಿ ಬರಬೇಕು ಅಂತ ನನ್ನ ಒಂದು ಅಭಿಪ್ರಾಯ. ಗಾಂಧೀಜಿಯವರು ಹೇಳಿದಾಗೆ ಗ್ರೇಟ್ ಮ್ಯಾನ್ಸ್ ಥಾಟ್ ನೆವರ್ ಗೋಸ್ ಇನ್ ಮೇಯ್ನ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅವರು. ಹಾಗೆ ಇವರ ವಿಚಾರಗಳು ಮತ್ತು ಕೊಡುಗೆಗಳು ಅದು ವ್ಯರ್ಥ ಆಗಿ ಹೋಗಬಾರ್ದು, ಖಂಡಿತ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ. ನಾವು ಅವರನ್ನು ನೆನಪಿಸಿ ಅವರ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಸಂಸ್ಮರಣೆಯಲ್ಲಿ ರಚನಾತ್ಮಕ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡ್ರೆ, ನಿರಂತರವಾಗಿ ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡ್ರೆ ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈಯವರು ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯೆ ಜೀವಂತವಾಗಿರ್ತಾರೆ ಅಂತ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ ಅವಕಾಶಕ್ಕಾಗಿ ವಂದಿಸಿ ನನ್ನ ಎರಡು ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಡಾಕ್ಟರ್ ವೈ ರವೀಂದ್ರನಾಥ್ ರಾವ್ ಅವರಿಗೆ. ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಮಾಡಿರೋದು ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಅಳಿದು ಹೋಗ್ತದೆ, ನಾವು ಬೇರೆಯವರಿಗಾಗಿ ಮಾಡಿರೋದು ಶಾಶ್ವತವಾಗಿ ಉಳಿಯುತ್ತದೆ ಅನ್ನೋ ಮಾತು ನಿಮ್ಮ ಮಾತು ಕೇಳಿದಾಗ ಮತ್ತಷ್ಟು ಢಾಳಾಗಿ ನಮ್ಮ ಅನುಭವಕ್ಕೆ ಬರ್ತದೆ. ಈಗ ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಲಾರಂಗ ಉಡುಪಿ ಇದರ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಗಳಾದ ಶ್ರೀ ಮುರಾರಿ ಕಡೇಕಾರ್ ಅವರು, ಮುರಳಿ ಕಡೇಕಾರ್ ಅವರು. ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸಂಪರ್ಕ 1 ದಶಕಕ್ಕೂ ಕಡಿಮೆ ಅವಧಿಯದ್ದು. ದಿನದ ಲೆಕ್ಕದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಬಾಂಧವ್ಯವನ್ನು ನಾವು ಗಣಿಸಬಹುದು. 46 ವರ್ಷ ಕಲಾವಿದರು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಸಂಸ್ಥೆ 17 ವರ್ಷದಿಂದ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗಾಗಿ ವಿದ್ಯಾಪೋಷಕ ಮೂಲಕ ಒಂದಷ್ಟು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಬಂತು. ಅದರಿಂದ ನಮಗೆ ವಾಮನ್ ಶೆಣೈ ಅವರ ಸಂಪರ್ಕ ಆಯಿತು. ಕಳೆದ 7-8 ವರ್ಷದಿಂದ ಅವರ ಕಲ್ಪನೆಯ ಈ ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ಕೇಂದ್ರದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಸುಮಾರು 70 ಲಕ್ಷಕ್ಕೂ ಮಿಕ್ಕಿ ಸಹಾಯಧನ ಪ್ರಾಪ್ತಿಯಾಗಿದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಮುಖ್ಯ ಕಾರಣ ಬಸ್ತಿಯವರ ಕನಸಿನ ಈ ಒಂದು ಅಪೂರ್ವವಾದಂಥ ಕೇಂದ್ರ. ಆ ಬಳಿಕ ಅವರ ಸಂಪರ್ಕ ಆಯಿತು. ದ್ವಿತೀಯ ಪದವಿ ಮುಗಿಸಿದ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನಾವು ಎಂಪ್ಲಾಯ್ಮೆಂಟ್ ರೆಡಿನೆಸ್ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಅಂತ ಮಾಡ್ತಾ ಬಂದೆವು. 6 ದಿವಸದ ಕ್ಯಾಂಪ್. ರಾಮದಾಸ್ ಕಾಮತ್ರ ಮೂಲಕ ನನಗೆ ಇಲ್ಲಿಯ ಪರಿಚಯ ಆಯಿತು, ಇಲ್ಲಿ ಅವಕಾಶ ಪ್ರಾಪ್ತಿಯಾಯಿತು. ನಮ್ಮ ಕ್ಯಾಂಪ್ಗೆ ಉದ್ಘಾಟನೆಗೆ ಅಥವಾ ಸಮಾರೋಪಕ್ಕೆ ಬಸ್ತಿಯವರು ಸಾಮಾನ್ಯ ಬರ್ತಾಯಿದ್ದರು. ಬಂದು ಒಂದು 15 ನಿಮಿಷ ಭಾಷಣ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ರು. ಆ ಭಾಷಣ ನಮ್ಮ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳ ಮೇಲೆ ಅದೆಷ್ಟು ಗಾಢವಾಗಿ ಪರಿಣಾಮ ಬೀರ್ತಿತ್ತು ಹೇಳಿದರೆ ಮಕ್ಕಳು ಮಾತ್ರ ಪತ್ತೆ ಬರಲಿಕ್ಕಿತ್ತು. ಅದರ ಅನುಭವವನ್ನು ಪತ್ರದ ಮೂಲಕ ಬರಲಿಕ್ಕಿತ್ತು. ಕೆಲವರು 1 ಪುಟ, ಕೆಲವರು 1 ಪ್ಯಾರ ಅಂತೂ ಬಸ್ತಿಯವರ ಮಾತಿನ ಕುರಿತಾಗಿ ಬರಿತಾನೇ ಇದ್ದರು. ಅವರು ಬಂದರು ಹೇಳಿದರೆ ಒಂದು ವಿದ್ಯುತ್ ಸಂಚಾರ ಆಗ್ತಾಯಿತ್ತು. ಅವರು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡುವ ರೀತಿಯ ಒಂದು ಅಪೂರ್ವವಾದದ್ದು. ಅದು ನಮಗೆ ರೋಮಾಂಚನ ಉಂಟು ಮಾಡ್ತದೆ, ಖುಷಿಯನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡ್ತದೆ. ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ಊಟಕ್ಕೂ ಬರ್ತಾಯಿದ್ರು. ಮೊದಲ 3-4 ವರ್ಷ ನಾವು ಉಡುಪಿಯಿಂದಲೇ ಸಾಮಗ್ರಿಗಳನ್ನು ತಂದು ಇಲ್ಲಿ ಊಟವನ್ನು ತಯಾರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದು. ಕುಚ್ಚಿಗೆಯನ್ನು ಹೇಳಿದರೆ ಬಹಳ ಇಷ್ಟ ಅವರಿಗೆ. ಪ್ರತಿಯೊಂದರಲ್ಲಿ ಸಂಭ್ರಮಿಸುವುದು ಅವರು. ಅವ್ರು ಬಂದರು ಹೇಳಿದರೆ ದೊಡ್ಡ ಉತ್ಸಾಹ, ಉಲ್ಲಾಸ. ಊಟ ಮಾಡುವಾಗಲೂ ಹಾಗೆ. ಮುರಳಿಯರ ಕುಚ್ಚಿಗೆ ಅನ್ನ ಯಾವಾಗ ಮಾಡ್ತೀರಿ, ನನ್ನನ್ನು ಕರೀರಿ, ನನಗೆ ಬೇಕದು. ಎಷ್ಟೋ ಸಲ ಅನ್ನಿಸ್ತದೆ ಅವರ ದೈತ್ಯ, ಆ ಒಂದು ಆಕೃತಿ ಮತ್ತು ಬಹಳ ದೃಢವಾದ ವಾಯ್ಸ್. ಎಷ್ಟೋ ಸಲ ಅನ್ನಿಸ್ತದೆ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾತನಾಡುವವರಲ್ಲಿ ನಿಷ್ಕಲ್ಮಶ ಇರ್ತದೆ, ಯಾವುದೇ ವಂಚನೆ ಇರುವುದಿಲ್ಲ. ಇದು ಪೂರ್ತಿ ಸತ್ಯ ಅಲ್ಲ, ಆದರೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು. ಅದಕ್ಕೆ ಬಸ್ತಿಯವರು ಒಂದು ಉದಾಹರಣೆ. ಒಂದು ಚೂರು ವಂಚನೆ ಇಲ್ಲದೆ, ಈಗಾಗಲೇ ಹೇಳಿದರು, ಅವರ ಸಂಪರ್ಕಕ್ಕೆ ಬಂದವರಿಗೆ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಪ್ರೀತಿಯ ಸುದೆಯನ್ನು ಅವರು ಧಾರೆ ಇರಿಸ್ತಾರೆ. ದೊಡ್ಡ ಆಕರ್ಷಣೀಯವಾದಂಥ ಗುಣ ಅವರಲ್ಲಿದೆ. ನಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಆಕರ್ಷಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಆಕರ್ಷಣೆಗೆ ಒಳಗಾದವರಲ್ಲಿ ನಾನು ಒಬ್ಬನು. ಅವರ ಕಚೇರಿಗೆ ಹೋದರೆ ಸಹ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ. ಓ, ಮುರಳಿಯವರು ಬಂದರು. ನಾವೊಂದು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ನಮ್ಮ ಚಟುವಟಿಕೆ ಒಂದು ಕಲಾಂತರಂಗ ಅಂತ ಪುಸ್ತಕ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಒಂದು 4-5 ವರ್ಷದಿಂದ ಒಂದು ಪುಸ್ತಕ ಸಿಕ್ಕಿತ್ತು ಅವರಿಗೆ. ಅದು ಓದಿದವರು ರಾತ್ರಿ ಬಹುಶಃ ನನಗೆ 11-11:30 ಗಂಟೆ ಆಗಿರ್ಬೋದು. ರಾತ್ರಿ ಫೋನ್ ಅವರದು, ಮುರಳಿಯವರೇ ನಿಮ್ಮ ಪುಸ್ತಕ ಓದಿದೆ. ನನಗೆ ಮುಜುಗರ ಆಗ್ತದೆ ಅದನ್ನು ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ. ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದರೆ ಯಾರು, ಅವರ ಟೇಬಲ್ ಆ ಪುಸ್ತಕ ಇರ್ತದೆ, ಯಾರು ಬಂದರೂ ಕೂಡ ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ಕಥೆ ಹೇಳೋದು. ಅವರು ಉಡುಪಿಯಲ್ಲಿ ಈ ಸಂಸ್ಥೆ ಹೀಗೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ಹೇಳಿ. ಕೆಲವು ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ ಕಾಂತಾವರದ ಕನ್ನಡ ಸಂಘದ ಸಣ್ಣ ಪುಸ್ತಕ ನನ್ನ ಕುರಿತಾಗಿ ಬರೆದರು. ಒಂದು ದಿವಸ ಓದಿ ಅದನ್ನು ಮಾತು ಮುಗಿಸೋದಿಲ್ಲ ಅವರು, ಫೋನ್ ಕೆಳಗಿಳಿಯುವುದಿಲ್ಲ.
ನಮಗೆ ಮುಜುಗರ ಆಗುವಷ್ಟು, ಅಂದರೆ ಅಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವದ ಒಬ್ಬ ಶೆಣೈಯವರು ನಮ್ಮಂಥ ಸಣ್ಣ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಸಣ್ಣ ಸಾಧನೆಯನ್ನು ಗುರುತಿಸಿ ಹೇಳುವಾಗ ನಮಗೆ ರೋಮಾಂಚನ ಆಗ್ತದೆ. ನಾನು ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಪಡ್ಕೊಂಡ ದೊಡ್ಡ ಆಸ್ತಿ ಅಂದರೆ ದೊಡ್ಡ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವಗಳಲ್ಲಿ ಶೆಣೈಯರು ಒಬ್ಬರು. ಮತ್ತು ಸಂಪರ್ಕ ಬಹಳ ಕಡಿಮೆ, ದಿನ ಲೆಕ್ಕದಲ್ಲಿ ನಾವು ಒಟ್ಟಾದದ್ದಿರ್ಬೋದು. ಹಾಗೆ ಗಾಢವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಇಡೀ ತಂಡದ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಗಂಗಾಧರರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ, ಪೂರ್ವ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಗಣೇಶ್ ರಾವ್, ಎಲ್ಲರ ಬಗ್ಗೆ ಅಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ. ಮತ್ತು ಒಮ್ಮೆ ಅವ್ರ ಜ್ಞಾಪಕ ಶಕ್ತಿ, ಒಮ್ಮೆ ಹೆಸರು ಗೊತ್ತಾದರೆ ಹೆಸರು ಹಿಡಿದು ಕರಿತಾ ಇದ್ದರು. ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ಈಗಲೂ ಕೂಡ, ಮೊನ್ನೆ ಅವರು ನಿಧನಾದರಾಗ ಎಷ್ಟೋ ಮಕ್ಕಳು ಅವರ ಫೋಟೋವನ್ನು, ಪೇಪರ್ ನ್ಯೂಸನ್ನು ನಮಗೆ ವಾಟ್ಸಪ್ ಮೂಲಕ, ನಮಗೆ ಪತ್ರದ ಮೂಲಕ ಕಳಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅಂದರೆ ಇಡೀ ಮಕ್ಕಳ ಸಂದೋಹದ ಮೂಲಕ ಅವರು ಗಾಢವಾದ ಒಂದು ಪರಿಣಾಮವನ್ನು ಬೀರಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಕೇಂದ್ರದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಗೆ ದೊಡ್ಡ ಲಾಭ ಆಗಿದೆ. ಮತ್ತು ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ ಅವರು ಡೌನ್ ಟು ದ ಅರ್ತ್. अगत्य पीपल स्किल कशी जनाला उरलो का, कशी जना विषय गोतास का, कशी तांगेलें कसले इंट्रस्ट आसा तांकां कशी आमगेले तशी करून घेवं का, पीपल स्किल म्हणून बूक बरो येता. जाल्यार हांव एक सांगता तुमकां, वामन मामाक आशिल्लें पीपल स्किल हांव मस्त लिडरांक कोणाकय पळयनी. ताजे निमित्ती ताका विश्व कोंकणी एक गुड्ड आशिल्लो, गुड्ड कन्वर्ट करून हे व्हड संस्थे करून पुराण मनार स्ट्रॉंग संस्थे करचें जालें. सो आमी तें बुडगास दवरका की वामन माम म्हळ्यार लिडर म्हळ्यार पीपल स्किल 100 200 500 जन आले अशें उरलो न्हू. तागेले विशय वामन मामाका चड गोतोस का तशी. सो पीपल स्किल दोन्ही कसं म्हळ्यार कम्युनिकेशन स्किल, वामन मामाल कम्युनिकेशन स्किल हांवें मस्त कडेन पळयनी. मस्त कम्युनिकेटरा विशय हांव आयकलां, लॅक्चर्स हें तें पुरा. जाल्यार वामन माम कितले संदायर कम्युनिकेट करतालो. आत्तां सांगिल्लें ताणें तागेलें भाशण 15 मिनटां भाशण पुराय जनांक केन्ना जाल्यार उडगासा भरता म्हणून. हे 10 वर्सांतू हांव कोडेला 10 वर्स जालें, 10 वर्सांतू हांव प्रती मस्त तागेलें भाशण आयकलां. पुरा भाशण उडगासाच म्हाका. वामन माम उलयत पळय त्या मिटिंगा बस म्हूण. सो कम्युनिकेशन स्किल हें आमी शिकता. कशी आमी चंद करून कम्युनिकेट करता. तें कम्युनिकेट केल्यार मात्र एक संस्था सम मेळ येता. आनी कशें म्हळ्यार म्हाका म्हणालेची भारी बग्गी तागेलें लायक लास्ट फ्यू डेज ऑर 1 or 2 weeks तो मस्त स्लो डावन जालो आनी कडेन गेल्लो म्हणून. म्हाका कशें ना म्हूण कळ्ळें. ताणें पळयलें की विश्व कोंकणी आतां एक नवें ऑर्गनायजेशन आसा, तातूंत नवें लिडरशीप दवरलां आनी पुरा चंद हातां आसा. त्या निमित्ती हांव केल्लें काम सार्थक जावन व्हरता म्हणून ताका मनशांती मेळटरी ताणें लेखलें म्हगेल्या जिवनां मिशनां खंय जालें. हें मिशन खंय जालें आतां म्हणटाक आतां मुखार सुका म्हूण. सो वामन मामू आमकां पुरा मस्त पुरा जबाबदार घेवन चमकला, जबाबदार दिवन चमकला. त्या खातीर आमी ती जबाबदार चंद करून चला सुका म्हणून लेखून हांव तागेल्या मनाक सोलाक शांती करता. देव बरें करूं. श्री CD कामत माम. आतां आमगेले विश्व कोंकणी केंद्राचे ट्रस्टी कवी श्री मेल्विन रोड्रिगस. मेळानांतल्याक मेळूंक गेला विश्व कोंकणी सरदार. ताच्या हर एक पावलांक कोंकणी धन्य जाली धरती. त्याच मेटांनी मेठां काडूंक आतां आमची सर्ती. ताच्या पावलां आसलें मना कोंकणीपण आमचें. जात धर्म गांव मस्तून एकतारान उरचें.
दुबलो गिरेस्त कोंगणो कोणी रिगलो जरी पिदार मोगान तांकां वेगळो नासलो विश्वा कोंकणी सरदार. वेळ ना बेगी बेगी वाट करया सुरंगार. ल्हाना व्हडां कोंकणी बाळां जावया आमी दिलदार. कोंकणी भाशे सुतार गुंत्या आख्खो कोंकणी समाज. आमचो समाज बळवंत समाज होसो आसो नमाज. येतलो तो दुबाव नाका, येतलो तो दुबाव नाका. विश्वा कोंकणी सरदार कोंकणी जैता जुळोवंक दिवे. हर एक कोंकणी गरदार, हर एक कोंकणी गरदार. देव बरें करूं. देव बरें करूं. वामन मामाका आनी म्हगेले एक संबंद 1995च्यान म्हळ्यार चूक जायच ना. वामन मामाल विजन म्हळ्यार कसलेंय करता जाल्यार विश्व कोंकणी संमेलन, विश्व सारस्वत संमेलन, विश्व कोंकणी केंद्र. ही इज लायक टुडेज नरेंद्र मोदी. ही वॉन्ट्स टू बी द टॉलेस्ट इन द fraternity, everything world level. So that vision he could implement. So any personality should have a vision in life, and that vision वामन मामाका आशिल्लें आनी त्या विजना निमित्ती हें पुरा साकार जालें म्हळ्यार चूक जायच ना. इज अ ग्रेट मॅन, अ गुड टंग. पुरो लोकांक आमकां ओट्ट भरची तागे लिडरशीप is a great quality where we all should follow. ताणें तागेलें एक हांसू, तागेलें एक मोगू हें आमकां दिल्ल्या निमित्ती आमी पुरा तागेलो ओटू एक लाँग टायम बांधव्य दवरून घेवच्याक सादी जालें. जगदीश मामू, एरिक, वेंकटेश बाळिगा हांणी पुरा बिगिनींग स्टार्ट केल्लें नासलेरीची ही संस्था मुखारसून हाडून ताणें एक बांदून दवरून हें एक वर्ल्ड लेवलाक, नॅशनल लेवलाक एक मॉडेल संस्था येवच्याक मुख्य कारण तो एक स्टुडंट प्रोग्राम उरो, एक एकाडेमी प्रोग्राम उरो, तो एक नाटक उरो, खंयचेय प्रोग्राम उरल्यार त्या टायमा जावक आशिल्लें तशें उतरां वामन माम उरलें तशेलो आनी आमकां पुरा इन्स्पायर करता आशिल्लो. हांव तागेलें मस्त लागींच्यान एक बांदेव आशिल्लें लास्ट एक 10 वर्सांतू आनी तागेलें कसलेंय मन आसलेरी तो डिस्कस करता आशिल्लो. कसलेंय एक त्रास उरो, इवन हें विश्व कोंकणी केंद्राक लास्ट आमकां एक व्हड प्रॉब्लम आयलें कोर्टांत हे जाग्या वयली इश्यू जावन आमी एक 3 कोटी रुपया मूलगिणी आनी वर्ग हांतू ओनराक दिवका पडली. तसली एक परिस्थिती आयली तेन्ना हांव आनी तो केरळा आशिल्ले. रात्री उठान बसून तो म्हणचे लागलो, प्रदीप आमगेलें ट्रस्टील मिस्टेक जालें, हें आमी केली चूक जालें जाल्यार म्हगेलें तुंबे घरा जाग्या लागून 40 सेंट जाग आसा, हो विकल्यार 1 कोटी रुपया मेळटा आनी ती 1 कोटी रुपया आपण विश्व कोंकणी केंद्राक दिता. हें आज सांगता हांव ताणें सांगिल्लें. ताणें म्हळ्यार तेन्ना वामन माम म्हळें, वामन माम हें तुमी सांगिल्लें म्हगेलें जालें आनी कोणा लेगीत उलोवना कशें, वील सेटल द इश्यू. कडेन आमी मेहता मेळ्ळू, मेहता वॉज व्हेरी कायंड इनफ अँड वी सेटल द इश्यू. म्हळ्यार कसलें म्हणटा, हीज कमिटमेंट फॉर वर्ल्ड कोंकणी सेंटर वॉज इमेन्स, नोबडी कॅन इमॅजीन. म्हळ्यार ताणें आपणाल एसेट विक आनी हें तूं भर कोंकणी केंद्राक म्हळ्यार तितलें एटॅचमेंट आशिल्लें ताका हे संस्थे बद्दल. 24 नोव्हेंबराक AGM येवन व्हीलचॅरार बसून पुरा ट्रान्झिशनल प्रोसेस करून पुरा तागेले फायल एवरीथींग नंदगोपाला हँड ओवर करून ताणें पवर ट्रान्झिशन करून ही लिव्ड लायक अ किंग. लास्ट 30 years, 58 तो रिटायर जालेरीची, 88 पर्यंत लास्ट 30 years somebody told now, बेजार पावतना he lived like a king. And last 30 years he gigantically he came up and all of us have supported him. Will definitely, as TV Mohandas Pai suggested, will try to keep up his mission and vision implemented under our new junior Vaman Mam Nandagopal Shenoy in this World Konkani Center. I'll conclude this.
देव बरें करूं म्हणटा श्री प्रदीप पैमाम. उत्तरायण पर्वकालांतूची वामन मामू कोंकणीची भीष्मशी उत्तरायणा राखून घेवन तो स्वर्गारोहण केला ताणें म्हणून सांगू येता. आता श्री रमेश नायक ट्रस्टी कुडाल देशस्थ समाजाचे मुखेली पूर्णानंद सेवा प्रतिष्ठानाचे निकटपूर्व अध्यक्ष तांणी बोशा नांची म्हूण दिसता. आता CA श्री सुरेंद्र नायक विद्याकल्पक योजनेचे एडवायसरी कमिटींतू आसाची सुरेंद्र नायक. सगळ्यांक मिगेल नमस्कार. बस्ती वामन शेणय मम्मल तसले मेरू व्यक्तित्वाचे हंगेल ಬಗ್ಗೆ ಪೂರ ಜನ उलयला. म्हाका अर्थाचे एक 4-5 वर्स लागून तांगेले एक लगी तकून पळोवत तसले एक अवकाश मेळ्ळेले. मस्त नमूने इन्स्पिरेशन मेळ्ळा. तांणी करचें काम पळोवन मस्त नमूने इन्स्पिरेशन मान न्ही आनी चेडूवां खातीर तांणी करचें नमूने काम पुरा हाजे विशय मस्त कळ्ळू. त्या विशय आमी इवन आमगेले सर्कल्सांत उलयतना पुरो आमगेले चेडूवां पुरो मस्त नमूने इन्स्पिरेशन मेळ्ळा. आमगेले आनी संस्कृती आनी भाशे विशयांत आनी केल्लें काम पळयल्यार हांगेले व्यक्तित्व एक नमूने हिमालय पर्वत तसले एक व्यक्तित्व म्हणून सांगूं येता. म्हळ्यार गट्टी रब्बून तशी येत्तर जावन तशी थंड जावन कूल जावन काम करचें नमुन्याचें. आनी बंदिलेले वरलेले लंगेलोट मेळ बंदिलेले एक संस्थे विश्व कोंकणी केंद्र आयच्या दिसांत आमचे गेल्ले म्हळ्यार कोंकणी भाशेचे एक वर्डांत एक नक्षत्र म्हणून येता. एक ध्रुव नक्षत्र समान जावन आसा. हंगेले आत्म्याक देव सद्गती दिव म्हणून मागून 2 उत्तरां कंप्लीट करता आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा श्री सुरेंद्र नायक तुमकां. आता एक भावनात्मक क्षणाक आम्ही तुम्ही साक्षी जाताची चलाय सुंदिताची विश्व कोंकणी केंद्राचे मुखेल कार्यनिर्वाहक निर्देशक श्री गुरुदत्त बंटवाळकर. सगळ्यांक नमस्कार. वामन मामाक अत्यंत एक स्ट्रेंथ म्हळ्यार वामन मामाले वन ऑफ द स्ट्रेंथ तागे मोबिलिटी. तो केन्नाय खंयचेय क्षणार खंयी वचपाक जाल्यार ताका मागशें नाशिल्लो. कोणाकय वचून मेळका जाल्यार तो सीदा उठान वता आशिल्लो आनी तागेले मना भितर आयलें म्हणजे ताका मेळचें आशिल्लें. अर्थ एक 2 वर्स म्हळ्यार आमगे लॉकडावना नंतर तागेली की मोबिलिटी उण जाल्ली. ताका पांयाक चलच्याक आनी मस्त त्रास जावचे प्रारंभ जाले. तेन्ना तागेले एक पांय जाल्लो म्हळ्यार आमगेलो तागेले ड्रायव्हर अब्दुल रहमान ताणें स्वता तागेले सोदर मावसो म्हळ्यार ताणें म्हणचें आशिल्लें नान सोदर माव ना गे म्हणून सांग. ताणें ताका कारार दाखोवन देंवोवचें कारार दाखोवन विंगड कडेन व्हरचें. पयर ताणें एक लास्ट म्हयने डिसेंबरा भितरीची कुडगे सुदाकर शेणै मामाल्या घर कडेन 8 माळ्याक लिफ्टार वचच्याक पाप चेडू वामन चेवलो जायना जाल्यार ताणें पाप ताका मस्त एक आदर्सून वचून तसले एक मनुष्य अब्दुल रहमान तागेला निमगेल्या एक पंता सांगलें मस्त थँक्स तुका तूं इतलें चंद करून ताका व्हरता. म्हगेलो सोदर माव नव्हतो तशी नव्हतो म्हणालो. तसले एक अब्दुल रहमान आमगे लोट आसा ताणें येवका नंदगोपाल शेणै ताका एक शाल घालका म्हणून निमित्त. अब्दुल रहमान.
देव बरे करू. गुरु. आता श्री प्रवीण कामत, चेपटेकार सेवा संघाचे अध्यक्ष. सगळ्यांकाही नमस्कार. आज आम्ही आमगेले मालगड जिल्ह्याले बस्ती बामन मम्माक स्मरण कोरका म्हणून घेऊन हांगा मेळ्ळ्यांचे. आमगेले विशयांतू तांणी केल्लेलें काम कसं आसा ते पुरो जाणांनी उरलेला. हांव एक 5-6 वर्सां दाखोवन आमगे समाजाचे अध्यक्ष जाल्या नंतर हांगा मेळून येवन तांणी आमगेले चेडवांक कितले डेव्हलपमेंट कोरका म्हणून एक विशयांतू आमगे समाज कितलो मुखार येवका म्हणून विशयांतू तांणी म्हाका मार्गदर्शन दिल्लेलें आसा. तांगेले मार्गदर्शना प्रकार हांव चल्लां आनी मुखारी अशीच तांगेले मार्गदर्शना प्रकार आमगे समाजाक उद्दारा खातीर हांव मुंदरसून काम करता. करून तांगेले आत्म्याक शांती मेळटा तशी प्रवीणान अशें केल्ला म्हणून एक विशय तांणी स्वर्गार राबून घेवन पळोवका म्हणून सांगेन मागून घेवन तांकां श्रद्धांजली अर्पिसून म्हजी 2 उतरां राबयता. देव बरे करू म्हणटा श्री प्रवीण कामत माम. माफ कोरका श्री प्रवीण नायक. आता ख्यात कोंकणी लेखक साहिती श्री HR आळवा. सर्वांक माया मोगसो नमस्कार. बस्ती वामन शेणय हांवें आनी म्हजी पत्नी कन्सेप्टा फेर्नांडीस आमी मोगान ताका आपोवचे आसले बस्ती माम. म्हजी आनी बस्ती मामाची वळख सुमार 3 दशकां वयली सोडून 1986 इतल्या दिसता म्हाका. ते तेन्ना सिंडिकेट बँक मंगळुरांत आसले आनी बँकाच्या वेव्हारांत जावन आमची वळख जाल्ली न्ही. आमी 71 वर्सां कोंकणी भाशा मंडळ ह्या संस्थ्याक कार्यकारी समितीक भरती जाल्ले हांव. आनी तेन तावन ते आसता पर्यंत आमची ही वळख बऱ्यान चलोवन गेल्ली आनी ती आतां बस्ती माम सरकार आसतना हांव संवसारांत आनी बस्ती माम सरकार अशें ही आतां मुखार चलोवन वयतली. बस्ती माम एक भोव बरो एक मुखेली आमी म्हणा जाय. ह्या मुखेलपणाच्या गुणा वरवींत तांचे तावन मस्त बरेंपण हांगासर जालां आनी ह्या विशयांत हांव सांगूंक वचना. पूण तांणी आमचे कडेन दवरिल्लो तो एक संबंद एक भोव लायक रितीचो संबंद तो कितलो चडोवन गेल्लो म्हळ्यार तांणी आमकां तांच्या व्यायामशाळेक आपयलें बंटवाळ, तांच्या घराक आपयलें आनी अशें सकट कितें सकट जालें जावेत कोंकणी भाशा मंडळाची मिटिंगां हनुमान हॉटेलांत चलतालीं. ताचे उपरांत नवरत्न पॅलेसांत कोंकणी भास आनी संस्कृताची मिटिंगां चलतालीं आनी ताचे उपरांत हांगा विश्व कोंकणी केंद्र स्थापन जालें. त्या स्थापनाच्या दिसा जावन आमी हांगासर ह्या परिसरांत आमी येता. आज म्हाका ह्या विश्व कोंकणी केंद्राची मेटां चडटना इल्लेशें कितेंगी जालें. कित्याक म्हळ्यार चड उणें हर एक फावटी हांगासर येतना बस्ती वामन शेणय आमकां मुखार दिसतलो आज म्हाका दिसलो ना. आनी हो संबंद कितलो मुखारसून गेल्लो म्हळ्यार आमी 2012 इसवेंत आमी काश्मीराक वचूंक आशिल्लें. आमचें फ्लायट आज जाल्यार आमकां काश्मीराचें फ्लायट फाल्यां आशिल्लें. बस्ती माम म्हणलो
तुम्ही काही रावचे नाका. म्हजो पूत वसंत कुंजांत दिनेश आसा, दिनेशाच्या घरा रावा. दिनेशान आमकां इतली लायक अरेंजमेंट केल्ली आनी हें सगळें जाल्लें बस्ती वामन मामा विशान. आनी ह्या विशांत हांव सडीत उलोवंक वचना कित्याक 2 मिनटां मात्र म्हाका आसात. पूण ह्या आतां 2 मिनटां इतलें म्हाका उलोवचो हें आसा, म्हजे कडेन स्टॉप आसा. आनी एक ल्हान संगत सांगता हांव. म्हजीं लेखनां जाव्येत उदयवाणीर वा जाव्येत राखणोपत्रार आयिल्ल्या वेळार हर एक फावटी सडुणें तो सांगतलो तूं इतलें बरें आसा, तें आसा, तें तशें केल्लें जाल्यार बरें जातें, हें अशें केल्लें जाल्यार बरें जातें म्हूण. आनी असलो उगडास म्हाका आतां येता. आनी एक तांचें एक व्हडलें मेर व्यक्तित्व म्हणजें कितें म्हळ्यार तांकां खंयचो सक्कड देव तांचे देव आशिल्ले, सक्कड राजकीय पार्टी तांचे राजकीय पार्टी आशिल्ले. असले मनीस मेळचे बारीच अप्रूप. चड उलयना. म्हज्या आनी म्हजी पत्नीण कन्सेप्टा फर्नांडीसाच्या आमच्या तर्फेन आमी तांकां श्रद्धांजली फाटयता. आनी हांगासर नंदगोपाल शणै माम आसा, तांच्या लागीं एक विनंती हांव हांगासर दवरूंक आसयतां. बस्ती वामन तसलो आमच्या ह्या समाजान मेळिल्लो एक व्हडली एक आस्त, एक व्हडलो भोव व्हडलो मनीस. हें फकत आमच्या कोंकणीच्या सर्कलांत उरल्या पावना. हें भायर वचचें, आमच्या मंगळूर सिटीक वचचें. एटलिस्ट 7 दीस जाले जाल्यार जातलें म्हूण हांव सांगूंक वचना. आतांची परिस्थिती तशी आसा. हे आमच्या खंयच्याय एका प्रमुख सर्कलाक या प्रमुख रस्त्याक ना जाल्यार खंयच्या म्हणी एका सर्कलाक एका रस्त्याक तांचें नांव दवरच्या बरी आमी प्रयत्न करीचे. आनी हें विश्व कोंकणी केंद्राक खंडीत जावन साद आसा. हाच्या विशयान एक ल्हान संगत सांगता. बस्ती वामन माम आमच्या लागीं केदारांत सांगतलो. श्रीमान TV मोहनदास पै आयिल्ल्या उपरांत, रामदास पै मामा आयिल्ल्या उपरांत, प्रदीप पै मामा आयिल्ल्या उपरांत आमकां एक हस्तीचें एक आने बाला आयला म्हणटलो. असलें ह्या आने बालाच्या ह्या संदर्भार आनी हांवें सांगिल्लें ही संगत कांय चड पयस ना. ही खंडीत जावन साद आसा. हें करूंकच जाय म्हूण हांव म्हज्या तर्फेन आनी हांव समेस्ताच्या तर्फेन म्हणून म्हाका जायना, पूण ही एक गरज आसा. हें करी जाय म्हूण सांगून बस्ती वामन माम तुमी आमचेर दवरल्या मोगा मायपासाक, तुमी आमकां दिल्ल्या त्या सर्व ह्या सगळ्या सर्व देण्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणून तुमच्या आत्म्याक सस्नसो विशव मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा श्री HR आळवा. तुमकां तुम्ही दिलेली सलहा योग्य आसा आनी खंडीत आमी ताजी कार्यरूप हाडूंक प्रयत्न करता म्हणून ह्या वेळेर हांव सांगूंक इच्छा पावता. आतां श्रीमती जुलियट मोरास, फामाद कवयित्री लेखकी. सर्वांक नमस्कार. बस्ती मामान फाटल्या 30 वर्सां जावन म्हणलीं उतरां आजय म्हज्या कानांत गजयत आसात. बये तुज्या बामण पावल मोरसान म्हाका बँकांत हांव कोंकणीक वोण हाडलो आनी तुवें त्या DC ऑफिसान बसून फाटल्या 30 वर्सां जावन म्हजीं खयलीं कामां आसात सोबीत करून दिल्यात. हें तो हर एक पटी आमी खंयच्या संमेलनाक गेल्यार खंय मेळ्ळ्यार म्हणटात आसलो. आनी आजय म्हाका 300 उतरां आनी मुखार खयलीं कामां आसल्यार हांव रिटायर्ड जालें ना पुरो, पूण DC ऑफिसांची हांव कोंकणीची करता म्हूण तुमकां भरवसो दिता. हांवें एक ताजे विशयी कवन बरयलां. आदिवस विश्वा कोंकणी सरदारा. जनेरा तारीख 2 दूख हाडलें मोरणान. व्यक्तित्व तुमचें चिंतून रडलीं काळजां मना. जनेरा तारीख 2 दूख हाडलें मरणान.
व्यक्तित्व तुमचें चिंतून रडलीं काळजां मनां. विश्व कोंकणी सरदार अंतरलो गजली खबर. तुमच्या मरणा वरवीं कोंकणीक जालो आघात. विश्व कोंकणी सरदार अंतरलो गाजली खबर. तुमच्या मरणा वरवीं कोंकणीक जालो आघात. कोंकणी माये मस्तकार किरीटा मुकुट सोंपता. बस्ती वामन शेणय सेवा तुमची गाजता. कोंकणी माये मस्तकार किरीटा मुकुट सोंपता. बस्ती वामन शेणय सेवा तुमची गाजता. मोर आपणा खातीर नासना, कोगुळ आपणाक गायन करिना. मोलादीक मोतयां तुमी कोंकणी खातीर जियेल्यात तुमी. मोर आपणा खातीर नासना, कोगुळ आपणाक गायन करिना. मोलादीक मोतयां तुमी कोंकणी खातीर जियेल्यात तुमी. कोंकणी जैता चावी, कोंकणी दिवो तुमी. रितें जालां दिसता तुमकां सदांच ऋणी. कोंकणी जैता चावी, कोंकणी दिवो तुमी. रितें जालां दिसता तुमकां सदांच ऋणी. आदेवस विश्वा कोंकणी सरदारा. आदेवस कोंकणी माये सुपुत्रा. श्रद्धांजली अर्पिता बस्ती माम. मोरास कुटाम ऋणी तुमकां. आदेवस विश्वा कोंकणी सरदारा. आदेवस कोंकणी माये सुपुत्रा. श्रद्धांजली अर्पिता बस्ती माम. मोरास कुटाम ऋणी तुमकां. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा श्रीमती जुलियट मोरास तुमगेले कविताद्वारे श्रद्धांजली खातीर. आतां आनी एकली कवयित्री आमचे मुखार हजर जाता. श्रीमती स्मिता शेणय बस्ती मामाली मोगाळ. स्मिता शेणय. कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी तर्फेन बस्ती मामा श्रद्धांजली कार्यक्रम 13 तारीखेक 1 गंटल्याक KS राव रस्त्यार आसूचे नवरत्ना पॅलेसांत चलता. सगळ्यांनी थंय हाजर आसचे म्हूण तांणी विनंती केला. सर्वांक कोंकणी नमस्कार. साहित्य बस्ती मामान विश्व कोंकणी केंद्र कोरून मस्त जनाक अवकाश तांणी कसं सांगचें आसा तांगेले एक्सप्रेशनाक एक अवकाश करून दिला. तांणी तांतू हांव एकली हांगा येयले नंतर म्हगेल व्यक्तित्वाक एक नवेची एक रूप हांगा मेळ्ळेलें आसा. अशी बस्ती मामान म्हाका बिश्टानूच पुरो काम करोवचें. बिश्टान अशी करतील मनीस न्हय हांव तशें हांव न्हू. तागेले बिश्टासून घेतिल्ले तेन्ना एक नमुने वय कोरका म्हळ्यार दिसता आशिल्लें. आनी योगोगी आळशी म्हणजे बिश्टाचें ते सांगिल्ले तेन्ना एक आमगेले पण म्हळ्ळें येवन काम करच्याक मस्त प्रोत्साह कसले आमी मस्त कसले कर न्ही जाल्यार आतां गेल्ले 8-10 वर्सां तूं बस्ती मामाल्याक मस्त शिकिल्लो आसा. आनी थंय तुकून हांगा येतना वेजंटा तुकून बस्ती हांगा विश्व कोंकणी येतना मदें तूं बस्ती मामाल जोक्स उड घासोवचे. आज वरेन तशी जालें वटेर आतां बोकड्यार बसून आयल गो म्हणटा ते आतां थंय राबून कसले हाणवे खावच्याक म्हणटा. एक दिवस अशाणा गुरुला उलोवन गेलेल्याक कशी जाऊ का म्हाका तशें केल्या रे म्हणलो. मागीर तशें जाले नंतर वयर येवन बस्ती मामाला उलोवनूची वचे. असल एक आमगेले घरशे एक भावना आमकां विश्व कोंकणी केंद्रांत बस्ती मामा निमित्त मेळ्ळा. तशें हांव म्हणचें आशिल्लें बस्ती माम हांगा एक भात एक बी कसले पडल्यार खंडीत ती किर्लान व्हड रूख जाता म्हूण. म्हाका एक रूख म्हळ्यार एक प्रकृतींतून एक दिवचे एक प्रतिमा ते म्हगेले भाड एक फेवरेट प्रतिमा ती. अशी पळयतना बस्ती मामान एक जायफळाची रूख वयला म्हणून म्हाका संतोश जाल्लो. ताजे फोटोज थंय पळयला. जायफळ म्हळ्यार जाय म्हळ्यार बस्ती मामा पुराजन जाय नाक जाल्यार कोणी ना ते एक हांव पन कोरून एक सांजशे कविता बस्ती मामान म्हाका दिलेल्या अवकाशाक थँक्स म्हणटाची तांगेले उडगा सर बरयला. हंत भितर कसं सांगता म्हळ्यार हांव आतां रूख व्हरला रुखा मुळां तूं आमी सकट मेळ्ळेले तेन्ना आमगेली म्हळ्यार भावना एक भावपणाचे एक संदर्भ साधन जाल्ला म्हळ्ळें. जायफळा रोकू नील आकाश आड पसरला 5 पन्नाचे जाळ.
भुईचे गर्भाक देवला होड रुक्काचे आई पाळ रोंप्यांतू भरी जाई फळ वाऱ्यांतू विरकता तांचोच परमळ रोंप्यांत भरी जाई फळ वाऱ्यांत विरकता तांचोच परमळ सक्कड दुःखाक रुक्काचे अखंड अस्तित्वच वक्कद सक्कड दुःखाक रुक्काचे अखंड अस्तित्वच वक्कद वैरी सकल उडताती खेळताती सिरलो सुकणे चरतलो चान्नी जीवांक पोटोळून धरताती ते बलवान तरी मोवाळ हात जीवांक पोटोळून धरताती ते बलवान तरी मोवाळ हात सूर्याल किरण झळकतना हसता रुक्काचे अंतराळ रुक्का मुळांतू खेळचे चरडुवांक आपयता मोगाचो एक ताळो भुई आकाशामध्येंतू सांकव जावन राबिल ताजे सावटांतू बशिल्यांक एकेकल्यांक एक एक घोटू मोगाचो भावपणाचो एकेकल्यांक एक एक घोटू मोगाचो भावपणाचो एक एक घासू उडगासू आपणपणाचो एक एक घासू उडगासू आपणपणाचो बस्ती मामा एक स्फूर्ती जावन आशिल्लो कडे मिटिंगांत हांगा बस्ती मामान आमकां सगळे जाणां बसकारो न्हू हांव तुमी येता रबका हांगा कसलें काम तुमी करता रबका म्हणलेलें एक उत्तर सांगून आमकां सगळे प्रोत्साहन दिल्लेलें बस्ती माम केन्नाय विसरना आनी ताणें घाल दिल्लेलें एक वाटेरी आमी चलचे प्रयत्न करुया म्हण ताची म्हाका अवकाश आज मेरेन बस्ती मामाले श्रद्धांजली सभेंत म्हाका उलोवचें अवकाश मेळ्ळें हांव म्हगेलें पुण्य म्हूण लेखता धन्यवाद देव बरें करूं म्हणटा श्रीमती स्मिता शेणय आतां श्रीमती भारती शेवगोड लेखकी टेम्पल्स ऑफ गोवा कॉफी टेबल बुकाची लेखकी ಹಲೋ ಸಕಟ್ ಜನ ನಮಸ್ಕಾರು अर्ली 19th सेंचुरींतू विलियम हॅझलिट म्हळ्यार एक ब्रिटीश ऑथरान एक बूक बरयलास स्पिरीट ऑफ द टायम्स म्हणून तांतूं ताणें मस्त जाणां विशय एक 50 इयर्सां भितर साधन केलेल्या विशय बरयलास विलियम वर्ड्सवर्थ आसचे पुरो बायरन आसचे पुरो एक मॅथमॅटिशियन मॅल्थस पॉप्युलेशन थियरी दिलेल्यान तांगेले विशयान पुरो बरयलें तें तागेलें निमगेलें एकल्यान तें बुका टायटल स्पिरीट ऑफ द टायम्स म्हूण कसलें बरयलां तुवें म्हूण तेन्ना ताणें सांगिल्लें मस्त जाण क्रिएटीव आसताची मस्त जाणां बुदंत आसताची मॅथमॅटिशियन्स मस्त जाणां सांग क्वॉलिटी आशिल्ली आसता जेनरॉसिटी आशिल्ली आसताची जाल्यार हें पुरो मिक्स जावन जाल्यार हाजी हाका मिक्कून एक कॉम्पोजिशन आसा केलो जाणां भितर तें स्पिरीट ऑफ द टायम्स कशें म्हळ्यार त्या टायमा भितर ते सगळेची जनाल ते पॉप्युलेशनाक एक अंगा भितर एक जीव आसची तसले एक स्पिरीट आसता केलो जाणां भितर ते स्पिरीट ते कॉम्पोजिशन क्वॉलिटीज आ कॉम्पोजिशन कसं म्हण वी कॅन नॉट पुट आवर फिंगर्स ऑन इट बट देन इट इज अ स्ट्रेंज कॉम्पोजिशन इट इज दॅट इज वाय आय पुट इट एज स्पिरीट ऑफ द टायम्स म्हण म्हाका तें वाजितना बहुशा वामन मामाल तसलींची म्हूण दिसता आमी तें वापस रिप्रोड्यूस करूं जायच ना जाल्यार खंडिताची तें मनशां पळोवन आमकां तांतू कसो साध्य आसा म्हूण दिशील केलो क्वॉलिटीज बहुशा आमी आसूं करीत पुरो क्वॉलिटीज आमकां आसूं करूंकय जायच ना फॉर एग्जाम्पल वामन मामान सांगिल्लें आसा हांव एक वेळ ताका निमगिल्लें आसा तूं लेखील पुरा जाला हांवें वामन माम म्हणून तेन्ना ताणें सांगिल्लें पुरा जायना गो भारती हांव प्रयत्न करचें गेल्लें एक पत्तोरू मेळ्ळ्यार अंबो म्हूण सो म्हाका दिसलें तें डिसअपॉयंटमेंट जाल्यार सैसूचे क्वॉलिटीज न्हू तें डिसअपॉयंटमेंट आसूनय ओके हें जाल्लें पांय वपास एक फ्रेश दिसूं म्हणून लेखचें तें लायफा एक फिलॉसॉफी आसा पळय तें कश्टाची जाल्यार तें नंतर म्हाका दिशिल्लें हांव एक इम्प्लिमेंट करूं साध्य आशिल्लें क्वॉलिटी म्हाका उडगास जाल्लेली जॅपनीज एक रायटर प्रोफेसर CU म्हूण ताणें एक बूक बरयलो आसा ह्युमन सफरींग कशी आमी ताका मेजर कोर येता म्हूण पॅनेटिक्स म्हूण एक बूक बरयलें आसा तेन्ना ताणें सांगिल्लें आसा एक क्वॉलिटी आसा आमी पुरा जाणांनी इम्प्लिमेंट कोर येता ती सिंपल म्हूण दिसता पळयतना जाल्यार जाता तें कसं म्हूण पळयलें व्हड कसं न्ही क्वॉलिटी न्ही तें ताणें बरयले शब्द चियरफुलनेस म्हणून म्हळ्यार मंद स्मित जावन
स्पिरीट लायट जावन एकूड आम भितर येतान खंय त्या मनशान बाकीच्यांक एक लायटनेस फील जावचें एक स्पार्क फील जावचें तें क्वॉलिटी आमी पुरो जाणांन म्हाका वामन मामा पळयतना तें उडगास जावचें. एक दीस ताणें म्हाका आपोवन सांगिल्लें, भारती तुवें बूक केल्लें आस पळय भारी संद जालां गो 50 देवस्थानांचें म्हण. तेन्ना हांव ताका सांगिल्लें, वामन माम स्किल्ल पुरो जाणाले आसता जाल्यार टॅलंट आसता जाल्यार टॅलंट विदावट ऑपॉर्च्युनिटी झिरो म्हूण झिरो. तुका कितलें टॅलंट आसच्या पुरो ताका एक स्टेज नासल्यार ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिना जाल्यार ते टॅलंटा निमित्त कसलें जावचें वचचें ना. तूं म्हाका WKCन एक तें ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लें म्हगे लायफा एक व्हड साधन ती म्हूण. तेन्ना ताणें सांगलें, भारती म्हगेलें एक बूकच गो इंग्लिशान आनी कन्नडान ऑटोबायोग्राफी तेका तूं इंग्लिशान बरयतुवें भारती म्हूण. जायता म्हूण सांगून हांव स्टार्ट केल्लें आसतें. तेन्ना एक दीस हांव ताका मेल करता आशिल्ली तें चॅप्टर्स. तेन्ना ताणें म्हाका एक दीस सांगलें 3 चॅप्टर बरयतना, भारती कसो गो तसो हें कन्नड आनी इंग्लिशान समोशें दिसता गो. म्हळ्यार तुका सत्य सांगता राळी राळीशी बरयलें हांवें तें ट्रान्सलेशन इंग्लिशान येता तें कसकी समजायना गो तें म्हण. हांव सांगलें, वय वामन माम इंग्लिशान तुगेलें भोवशा एक कॉफी टेबल बूक हाड येता आमी फोटोग्राफ्स जावन तुगेलें तें बाकी कसलें आसा तसो लेख करया म्हूण. तेन्ना ताणें सांगलें, करेक्ट तूं सांगचें आतां तूं हें राबय जाल्यार तें कॉफी टेबल बूक आसा पळय तें आतां ताज्या पशी चड इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसा गो. आतां तें इम्पॉर्टंट न्ही, आतां बाकी दवरया म्हूण. तें बाकी व्हरलें. ताजे विशयान म्हाका कितलो चोरू जाता म्हूण म्हाका मान गोतस तें. सो वामन मामा सांगचें म्हगेलें तुगेलें एक बाकी आसा प्रोजेक्ट वामन माम भोवशा हांव तूं आशिल्ले कडेन पावतना तें साद्य आसचें पुरो. इन द मीन टायम तुगेले कसो क्वॉलिटीज आमी हांव आस करूं साद्य आसा पळय तें हांव म्हगे लायफा आस करूं साद जावचें पुरो. आनी कोणकी सांगल्या वरी लेट अस नॉट मोर्न दॅट ही वेंट अवे, लेट अस सेलिब्रेट दॅट वी गॉट अ चान्स टू बी विथ हिम. सो आमी पुरा जाणान भोवशा सेलिब्रेट करता तसो एक जिवा ओटू आमकां काम करूंक मेळ्ळें. ओवर टू यू. देव बरें करूं म्हणटा श्रीमती भारती शिवगोर. आनी एक दोग उलोवचें आसतना 1 मिनिटार उलयता म्हूण सांगला श्री डॉक्टर जयवंत नायक आनी कोंकणी अध्ययन पिठाचे संचालक आसाची. सगळ्यांकय नमस्कार. वामन मामू एक व्यक्ती नाही, एक शक्ती. म्हाका 1998 देखून वामन मामाला एक संपर्क आयलो. कोंकणी अकादमीचे तेन्नाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले एरिक ओझेरियो तांगेलो फोन आयले, तुमी एक 4 जाणांना ओट्ट मेळ न्हू 20वे शेंकडाचे कोंकणी मान मनीस तांगेले एक डॉक्युमेंटेशन करता म्हणून. तांकां हांव एकलो आशिल्लो. ताणें म्हाका ते अवकाश दिलो. तेन्ना म्हाका दयानंद पै मामू तशीच बस्ती वामन शेणय एरिक ओझेरियो हांगेलो पुरो संपर्क मेळ्ळो. तांकां वचून कॉन्टेक्ट जावन तांगेलें इन्फॉर्मेशन पुरो जीवन चरित्र पुरो दाखलीकरण केल्लें. तेन्ना जाल्यार एक संपर्क वामन मामान तेन्ना कंटिन्यू केले. तूं PhD केला न्हू रे, तूं कोंकणीन तुवें आमगेलो ओट्ट मेळका कोंकणी कामाक मेळका म्हणून. तेदो तरी म्हाका कोंकणी संपर्क नाशिल्लो. तेदान दुखून म्हाका वामन मामालो ओट्ट कोंकणी संपर्क मेळ्ळो. हांगा नंदगोपाल माम आनी टीम आसा. वामन मामान म्हाका केन्नाय एक 4 दीस एक फावटी फोन करचो, तूं खंय आसा मरे ताज महाल ओटलो यो आमी एक ओट्ट काप पिवया म्हणून. म्हाका थंय आपोवचो ड्रायव्हर येता पुरा बैसून थंय काप पिवची आशिल्ली. तशीच ताणें एक स्वप्न म्हगेलें केन्नाय सांगचें तें म्हाका थंय मनांत आसा, आमी कोंकणी एक युनिवर्सिटी करता म्हणून. तें एक व्हड स्वप्न तागेलें. तें साकार जेवका तुमगेले एक टिमांत ते खंयचे वामन मामाल वायब्रेशन केन्नाय आमगेलो ओट्ट आसता. आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यार तेवूय आमी
ते स्वप्न साकार करता म्हणून आम्ही तुमगेले एक 2 हात जोडसून हांव मागून घेतर आसा. तशीच वामन माम हे कोंकणी केंद्र येताना कोंकणी खंयचेय काम आसतना आमकां वामन मामालो उडगास येता. वामन माम आमगेले येद्रा येता. कोंकणी अध्ययन पिठाचे प्रोजेक्ट आमी कोंकणी विश्व कोंकणी केंद्र ಒಟ್ಟು मेळून आमी करतर आसाची मायग्रेशन एंड सेटलमेंट पॅटर्न ऑफ कोंकणी पीपल ऑफ कर्नाटका म्हणून ते प्रोजेक्ट कंप्लीट जावचेक 3 म्हयने आसा. 3 म्हयन्या पयलीं फुडें वामन मामाक पुरो सोडून गेल्लो जाल्यार ते 3 म्हयन्यांत हे कोंकणी प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता. आमी खंडितकय ते एक सक्सेसफूल रवींद्रनाथ राव तांगेले कॉन्ट्रिब्युशन आसा खंडीत जावन ते एक सक्सेसफूल जाता म्हणून म्हणटरी वामन मामाक कोंकणी अध्ययन पिठा तर्फेन हांव भावपूर्ण श्रद्धांजली अर्पण करता. देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर जयवंत नायक तुमकां. आतां विश्व कोंकणी केंद्राचे स्त्री शक्ती मिशन हाचे संचालकी श्रीमती गीता किणी. किणीमाय 1 मिनिट. आज हंगा श्रद्धांजली सभेक येवन पावयले शेणे मामाले अभिमानीक मेगेल नमस्कार. शेणे मामाल्यांनी मेगेल परिचय साबार एक 30-40 वर्स फुडें दाखोवन खंयचेय कोंकणी कार्य असो खंयचेय तांगेले शिक्षणा विशय आसा पुरो संस्कृती विशय आसा पुरो तांगेले खंयचे आचार विचार प्रत्येक तांगेले कामांत तो सहकार दिवंक आसले अवकाश म्हाका मेळ्ळो आसा. तांणी केन्नाय एक सांगचें उत्तर आसा वैगे थिंक बिग म्हळ्यार एक स्वप्न सान पळोवचें न्हय व्हड स्वप्न पळोवका तेच तांगेले एक शब्दान ते व्हड स्वप्न म्हळ्यार एक विशयाची आज हे इतले व्हडले जाले भव्य कट्टड हांगा राबिल्लो आसा. एक कट्टर जावचे डे 1 दाखोवन हांव तांगेले सांगता बसार सुद्दां हांगा येयले आसा. प्रत्येक कार्य जावचें पयले दिसा दाखोवन हे कट्टर जावचें कशें जाता तांणी ते विवर्सूच जावो आपण तांगे सांगता येत आशिल्ली. तांगेलें एक विजन एक मिशन कशें म्हळ्यार मस्तितले कार्यक्रमांत संमेलन आसा पुरो एक खंयचे कोंकणी अकॅडमी काम आसा पुरो प्रत्येक हांतू भितर तांगे सांगत म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो आसा. तशी एक 7 वर्स पयले देखून तांणी एक स्त्री शक्ती मिशन म्हणून एक करून ताजे एक कन्विनर जावन म्हाका करून ताजे ಒಟ್ಟು एक 6-7 प्रोजेक्ट तांणी करून दवरून एक म्हाका ताजे एक मुखेल तांणी दिलेलो आसा. पयली नोव्हेंबर 11 तारीख हांगा कार्यावळ जाल्लेली तेन्ना लास्ट दीस हांव वतना पांय धरतना तांणी म्हणलें पळय म्हाका आनी मस्त आरोग्य ना आमी कसं ते कार्यावळ हें केलां तूं तें मुखार सुको म्हाका आशिर्वचन दिलेलें आसता न्ही तेंची हांव तांगेलें लास्ट उलयलेलें. तेची दिव्य चेतनाक देवान एक शांती दिवका. तशीच तांणी कसन पांय वाट आमकां दाखोवन दिल्या पांय वाट घालून दिल्या ताजेर आमी पावल दवरून वच्चे आस पळय ते एक श्रद्धांजली म्हणून सांगून सगल्यांक देव बरें कर म्हणून सांगता. देव बरें करूं म्हणटा श्रीमती गीता किणी तुमकां. आतां कुडाल देशस्थ समाजाचे श्री संजय प्रभू. सगळ्यांक नमस्कार. बस्ती मामान आमकां एक सांगूंचो होता म्हणल्यार आमची भाशेची के इंगड म्हणल्यार आमी मालवण भाशा मिक्स जावन अशी आमी कोंकणी बोलोवंक गेल्यार तुमी तुमची भाशाच बोलका ना जाल्यार आमकां ती भाशा येवंका म्हणून मस्त आर्ग्युमेंट करीत आमचे कडेन एक सांगत होते. त्या निमित्त मी अर्थ जायतले तुमकां अर्थ जायत म्हणून मी एक भावने करून 1-2 मिनीट सांगते. आमी एक घटने मात्र सांगते मस्त बोलोवंक जाणा हांगा अवकाश ना. आमी हांगा आमचे मठाचे अध्यक्ष सारस्वत बँकाचे चेअरमॅन जावन आसले एकनाथ ठाकूर एकदां हांगा 4 ब्रांचां ओपन करूंक एकदां इल्ल्या वेळा आमच्या प्रदीप मामांक BR भट मामांक पुरो गोत्तो होता तेन्ना तांकां एक विश्व कोंकणी केंद्राक आपोवट काम म्हणून बस्ती मामान एक आमकां रिक्वेस्ट केला.
त्यातने केलो जणांनी असंच बोलताना म्हटलं आमचं एक अपीलनी त्यांच्याकडे बोलल्या आम्ही एक हांगा विश्व कोंकणी केंद्र बांधतोसो ह्या आणि म्हटला तेका बस्ती मामान सांगला तेका एकदा हांगा आपोवनाड त्यांचं फ्लाईट 4 गंटेक इनॉग्रेशन 2 वरेक मुगोल आसा फ्लाईट त्यांनी 4 वरेक केला आसा तेन्ना बी आर भटमामानांनी सांगला तर फ्लाईट हवी तर चिके लेट करीत झाडा ना जाल्यार त्यांच्याकडे एक असा बोलला तेन्ना ते पूरा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हांगा इल्ल्या वेळा बस्ती मामान एक प्रेझेंटेशन केला ते पूरा जणांचे फोटो दाखवून काय काम केलं असं म्हणून दाखवला आणि काही दुड्डवांचा इत्रो नाही म्हटलं कसले डोनेशनाचं बोलो नाही म्हटलं तर पुरं बघतोत कुठल्या ह्या केंद्र बघतोत कुठल्या आमचे ह्या म्हटल्या बिकॉज आम्ही महाराष्ट्रांत गोवांत मेजॉरिटी असल्यार हांगा वी आर मायनॉरिटी त्याने सांगला मी हांगा 20 लक्ष रुपये देऊन बोर्ड ऑफ डायरेक्टरचे मीटिंग केल्ल्यावरी करून 20 लक्ष रुपये मी अनाऊन्स करून शकते म्हणून 20 लाख रुपीज त्यावेळा त्यांना प्रदीप मामान बी आर भटांनी सांगला आम्ही एक 2 लक्ष 1 लक्षने आमच्या मनात होते बट बस्ती मामान त्यातनं बस्ती मामान सांगला थिंक बिग म्हणून आता तुम्ही पुरं बोलायत होत्यात बघे तसं बस्ती मामाच्या मनात भारी होड होता त्याच्यानंतर 2 महिन्यानंतर त्यांच्या AGM मध्ये त्यांचा एक वार्षिकोत्सव जाताना बॉम्बे ह्यांका तिकीट हांगासून धाडून थंय त्यांना सन्मान करून त्या 20 लाखाचा त्यातनं बस्ती मामान घेतले आमच्या एका विश्व संमेलन आम्ही उडपीन केलं त्यातनं म्हणचा असा म्हाका आजूसरी कोणीतरी दुड्डू हाडूंक म्हणून त्याने म्हाका हांगासून थंय आपोवन सारस्वत बँकात बसोवन म्हाका सन्मान करून म्हाका 20 लाखाचा DD देऊन म्हाका फ्लायटाचा तिकीट करून गावांक धाडलेला तसा ना मी समाजान मी बघले नशे माऱ्या म्हणून आमच्याकडे मस्त म्हणा काय म्हटलं बस्ती मामाकडे आमका चूर रिलेशन होता माझा होराड जाताना माझा मावनी तो एकच घरा होते एकच ह्या होतं त्यातनं खई मेळले रे आमच्या संमेलन मग मागेल जावई रे तो म्हणच्या पुरं जण इतरांचा कसाला संबंध म्हाका संबंध सांगूक सुमार टाईम जाता कसाला म्हणले ते पुरं ओट्ट सल्ले बंटवाळांत माझो मावनी तो भारी ओट्ट जाऊन होते तसा त्या एक संबंध खंय गेले रे सांगता त्याने तितके आमका एक पर्सनल रिलेशन त्याच्या वांगडा बेळोन होता म्हाका एक अवकाश दिल्याक आमच्या समाजाकनी हांगा म्हणल्या एका टायमार कसा होता म्हणल्यार विश्व कोंकणी म्हणले गौड स्वारस्वत ब्राह्मणाचा मातर म्हणून एक पूर्ण समाजाच्या मनात होता त्या असला मनात कंप्लीट चेंज करून हाडला आमच्या बस्ती वामन शेणय म्हणून सांगून माझी एक उतरा मुक्ताय करते देव बरे करू म्हणटा तुमका श्री संजय प्रभू बस्ती मामान अंतरलेले हेर दिवसूची उदयवाणी पत्रिकेन तू HM पेर्नालांनी एक लेखन बरयलें विश्वमानव बस्ती माम म्हणून ಬಹುಶಃ तांणी विश्वमानव म्हणलेले एक विचारू आयची सभेंतूय आनी तांगेले अंतिम दीस हांगा श्रद्धांजली पटोवचे आयिल्ले जन आपळयतानाय आमकां कळला तांणी केदोड विश्वमानव ಶರಣನ ಗುಣ ಮರಣದಲ್ಲಿ ನೋಡು म्हणटाची तशी जाती मत धर्म वर्ग खंयचेय भेद पळयनाशी सर्व लोक बस्ती मामाले अंतिम हाका यात्रेक हांगा तांकां श्रद्धा सुमन अर्पण करूं आयिल्लेची तीची साक्षी ಬಹುಶಃ HM मंगासाची तांगेले लेखन तितले बरें करून तांणी बरयलेलें आसा देव बरें करूं म्हणटा HM आता कार्यक्रमा अखेरी डॉक्टर वैष्णवी किणी विश्व कोंकणी केंद्राचे ॲल्युमिनाय ते आता कोंकणी स्फूर्ती गीताद्वारे बस्ती मामाक एक गायन नमन करते.